दिव्यवाणी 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 होगलाप तुका बापा, होगलाप तुका जेसू, होगलाप तुका पवित्र आत्म्या, महिमा तुका बापा, महिमा तुका जेसू, महिमा तुका पवित्र आत्म्या. मगळा समय जेसू ह्या रेतीरेक येवचे भाग आमकां फावो केल्ल्या खातीर अर्गां दिता. मगळा समय जेजू म्हज्या कुटुंबा खातीर, कुटुंबांतल्या स सांद्यां खातीर हांव तुका अर्गां दिता. बरी भलायकी आमकां दिल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता. माराक पिडेतावन आमकां सर्वांक राखून व्हेल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता. आमच्या भुरग्यां बाळा खातीर, आमच्या फिरगेचे खातीर, आमच्या विगारा खातीर हांव तुका अर्गां दिता. मगळा समय जेजू ह्या 3 दिसांच्या रेतीरेंत बऱ्या रितीन भाग घेवंक, देवाचें उतर आयकूंक, आयकल्ल्या उतरा प्रमाणे जियोंक जायची कृपा म्हाका फावो कर. म्हज्या जिणेंत उणेपण घडिल्लें सारकें करूंक जायची कृपा आमकां दी. ह्या रेतीरे वरवीं एक सुटावें कुमसार जावन जेजूच्या पुनर्जिवनपणाक आयते जावंक जायची कृपा आमकां फावो कर. अर्गां जेजू, होगलाप जेजू, दोनी हात वयर उबारया, एक घडी परवाडा तळ्यान आमी स्तुती करया. हालेलुया, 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 हालेलुया. वडा तळ्यान हालेलुया. मगळा समय जेजू उबारले हे हात आशिर्वादीत जावं दी. आपल्या हात उबारून आपली मागणी समर्पित आसतना समय जेजू क्रिस्ता ह्या भुरग्यांक खंयचे गरजो आसात, जे कितें गरजो काण घेवन आसात, खंयचे तांकां सुटका करूंक जाय, सगळी तुज्या आशिर्वादांनी भर, सगळी सुटका ह्या भुरग्यांक तूं फावो कर. ह्या रेतीरेचो फळ ह्या भुरग्याच्या हर एका कुटुंबांनी, कुटुंबाच्या संद्यांनी सोडूंक जायची कृपा फावो कर. पवित्र आत्म्या हर एका भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद लाभय. पवित्र आत्म्या तांकां तुज्या देण्यांनी फळांनी नटयचो. बापाचो पुताचो आनी आशिर्वाद हर एकल्याचेर देवो. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ह्या रेतीरेंत मुखार सरचे पयलें आमकां जाय पवित्र आत्म्याचो आदार. पवित्र आत्म्याचो आदार आमकां नासतना एक घडीभर आमकां हांगासर रावूंक साध्य ना. जर तर तो पवित्र आत्म्याचो आदार आमचे थंय आसा, सगळ्या रेतीरेंत आमी बऱ्या रितीन वांटो घेवंक, तें उतर स्विकार करूंक, त्या उतरा प्रमाणे जियोंक आमकां साथ जातलें. त्या खातीर पयलेंचें जावन पवित्र आत्म्याक आमी आपोवया. पवित्र आत्म्याच्या देण्या आनी फळांनी आमी भरया. गीत हांव गायतां, त्या नंतर तुमी म्हजे उपरांत तेंच गीत गावंक प्रयत्न करचें आनी गावचें. पवित्र आत्म्या मोगाळ पवित्र आत्म्या देवान ये देवा, बेगीस ये देवा, आमच्या काळजांत ये. देवान ये देवा, बेगीस ये देवा, आमच्या काळजांत ये. पवित्र आत्म्या मोगाळ पवित्र आत्म्या देवान ये देवा, बेगीस ये देवा, आमच्या काळजांत ये. देवान ये देवा, बेगीस ये देवा, आमच्या काळजांत ये. संगत म्हणून पवित्र आत्म्या मोगाळ पवित्र आत्म्या देवान ये देवा, बेगीस ये देवा, आमच्या काळजांत ये.
देवान तूं आयलोय सिनाय रत्नाच्या देण्याने आमकां भर, तुझ्या देण्याने आमकां बळवंत कर. सर सैतानाच्या त्या वायट सत्तेतावन हर एका घडये जैत जोडूंक जायची कृपा आमकां फावो कर. पवित्रतेन जियोंक, नितळ रितीन जियोंक, क्रिस्ताच्या सवळ्यान जियोंक जायची कृपा आमकां फावो कर म्हण आमी मागया. तुझ्या देण्यानी आमकां बळवंत कर. तुझ्या देण्यानी तुझ्या आमकां बळवंत कर. परत एक पटे तुझ्या देण्यानी आमकां बळवंत कर. तुझ्या आमकां बळवंत कर. आमकां सैतानाचे सत्तेर जैत सोडून तुझ्या सत्तेन भर. सैतानाचे सत्तेन जैत सोडून तुझ्या सत्तेन भर. सगळी सांगाता पवित्र आत्म्या मोकळ पवित्र आत्म्या देवान ये देवा बेगीन ये देवा आमच्या काळजात ये. देवान ये देवा बेगीन ये देवा आमच्या काळजात ये. तळी भेटून पिडेच्या वेळार कष्टांच्या काळार पिडेच्या वेळार कष्टांच्या काळार पिडेच्या वेळार कष्टांच्या काळार पिडेच्या वेळार कष्टांच्या काळार सैतानाचे सत्य शांती समाधान आमकां लाभन गुण कर पवित्रम्या. शांती समाधान हमकां लबोन कोण कर पवित्रत्म्या. शांती समाधान आमकां लाभन गुण कर पवित्रत्म्या. शांती समाधान हमकां लबोन गुण कर पवित्रत्म्या. पवित्र आत्म्या मोकळ पवित्र आत्म्या. देवान ये देवा बेगीन ये देवा आमच्या काळजात ये. देवान ये देवा बेगीन ये देवा
Hallelujah, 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 दुनिया तू भरो Hallelujah, देवा आम्ही तुका अर्पण दिता Hallelujah, तुका आम्ही वाखाणता Hallelujah, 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 Hallelujah. वडताळ्यान वड सुखदान दुनिया तुमच्या वयर उबारून सर्वेस्परचे आशीर्वाद बेसांव बेकोण आमचेर वाळोवन दी आमच्या कुटुंबाचेर वाळोवन दी हालेलुया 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 बसून मोकरो ससनची येवक बसून मोकरो ससून जियेवक बसून मोकरो ससनची येवक सांगा आता बसून मोकरो ससून जियेवक जेजूक आमी साक्ष जावंक तुजी कृपा लाभय हालेलुया जेजूक आमी साक्ष जावंक तुजी कृपा लाभय पवित्र आत्म्या मोगळ पवित्र आत्म्या देवोन ये देवा बेगीच ये देवा आमच्या काळजात ये देवोन ये देवा बेगीच ये देवा आमच्या काळजात ये हालेलुया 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 Hallelujah, Oh Jesus, bless us, heal us. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 Hallelujah. पवित्र आत्म्या मोगळ पवित्र आत्म्या देवोन ये देवा बेगीच ये देवा आमच्या काळजात ये सांगा पवित्र आत्म्या मोगळ पवित्र आत्म्या देवोन ये देवा बेगीच ये देवा आमच्या काळजात ये देवोन ये देवा देवोन ये तळे दापून तळी पेटून ये देवा आमच्या काळजात ये. 500 कोटी देवोन ये देवा गावया देवोन सर्वेश्वर बाबा देवा तुकार गावकला मोकाणे दिता तुझ्या पवित्र तुझ्या सत्य रंगाभिषेक कर आजचे रीतीन सांड डोमिनिक
फिरकजींचो चितेर एमियाराच्या लोकांचेर आशीर्वाद घाला फिरकजूडमांचेर आशीर्वाद घाला साऊंड सिस्टम माइक सिस्टमचे ताळे अभिषेक कर पवित्र तू समको सलोनारो इलेक्ट्रिसिटी जनरेटर अभिषेक कर स्वार्थ ऐकूचेर एकल्याचेर आशीर्वाद घाला देवा आमच्या काळजांत ये देवोन ये देवा बेगीन ये देवा देवून ये देवा बेगीच ये देवा आमच्या काळजांत ये देवून ये देवा सर्वेस्पर बापा जर एका भुरग्याचे पवित्र तुझे देणे देवोन येवं रे समजो सारख्या ताचे काळजा मध्ये तू उक्ती कर अंकर बंपस बंदोडे संकट पैसो सुधी चरितेरा करेज चरित्र आशीर्वाद जाऊ दे देवा आमच्या काळजांत ये हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. देवोनु ये देवा वेगीन्स ये देवा आमच्या काळजांत ये दुनियात आमच्या काळजाच्या दवरया रितीरिगतीर आमी मागया सोम्या तूं देवोन ये आमच्या मोदें आशिर्वादान बोर आमकां आमचें उणेंपण बक्षी ह्या क्रिस्माच्या वेळार एक सुटावें बरें रितीर करूंक आमकां कृपा दी रितीरीचो फळ जावन हें बरें कुमसार जावंक आमकां कृपा दी जेजू आमी तुजो मोग करता जेजू आमकां तुज्या आत्म्याच्या सत्यान भरल्या खातीर सगळे रितीर आयकोंक तिनी दीस आमची मोत उजवाडाय तुजी सुवार्ता आमकां पेकोवन हाडून दी नामान मरिया कृपेन बरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ कुशीचें जेजो भगवंती मरिये देवाचे मे आम्हा पप्यां खातीर विणत कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. प्रेज द लॉर्ड एकामेका पळया स्माईल येता ऑटोमॅटीक प्रेज द लॉर्ड म्हणा गुड इवनिंग गुड आफ्टरनून म्हणा जेजू तुजो मोग करता म्हणून सांगा पाटी कितें बसल्यात मुखार येया म्हणून सांगा प्रेज द लॉर्ड मुखार हांगा मुखार बांक खाली आसा हे दोन बांक कित्या खाली आसात गोतू ना त्या बांकार आयल्यार आज चड आशिर्वाद आसात कोणा मुखार येवन बसोवंक मन आसा येया सायडीन आसली इसल्यान जागो आसल्यार हांगा बोरया बस हांगा जागो आसा ह्या बांकार हांगा जागो आसा ह्या बांकार येया सक्कट सक्कट भुरगीं आल्यार मुखार धाडा येस व्हेरी गुड व्हेरी गुड तुमच्या मुखार जागो खाली आसा जाल्यार मुखार येया ह्या सायडीन सगळ्या सायडीन बसून सोडो थंय जागो खाली आसा बसा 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 हालेलुया हालेलुया कशीं आसा तुमी सकाळां म्हाका पळयलो उडास आसा गी केदळ आयिल्लो हांव पयलें बारी मोठो आसलो आतां बारीक जावन आयला प्रेज द लॉर्ड सुमार वर्सां पयलीं आयिल्लो म्हण दिसता न्ही गे फादर बजील वासांनी आमी आयिल्ल्या हांगा इस्कॉल आसा गे खंय एक ग्रावंडार रितीर केल्ले खंयच्या कडेन ते हां ओके प्रेज द लॉर्ड चिंता एक 10 वर्सां चड जातीत न्ही गे ओके प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया अर्गां तुका सुमयान जेजू ओगळाप तुका सुमयान जेजू हालेलुया हालेलुया आमी आनी एक कंतार म्हणया कंतार जेजू तूं मुजार असणारा जेजू तूं मुजार असणारा कश्टा नश्टांत हांव तुका अर्गां दितां जोबान आपणाक आयिल्ल्या कश्टा मदें देवाक अर्गां दिली कितें दिली सांगा व्हडा तळान कितें दिली अर्गां दितना कर्गां पयस येतात अर्गां दितना कर्गां आतां एक कर्ग आयला न्ही गे आमकां खंयचें कर्ग कोरोना प्रेज द लॉर्ड आज आमी वाचून उरल्या जाल्यार देवाचेंच आशिर्वाद देवाचेंच बेसांव प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया अर्गां तुका सुमया जेजू होगळाप तुका सुमया जेजू महिमा तुका सुमया जेजू आराधन तुका सुमया जेजू हालेलुया
हालेलुया. हें सोबीत कंतार ब्रदर टी.के. जॉर्जान बरयल्लें योबन स्तुती म्हणल्यार ताच्यान तूं आमी तें कोंकणीक केलें. जेजू म्हज्या जेजू तूं म्हज्यार आसनारा. एक एक लायन गावया. जेजू तूं जेजू तूं जेजू तूं म्हज्यार आसनारा म्हणा. म्हज्या जेजू तूं कश्ट नश्ट अर्पण तुका स्तुती हांव गायता. जोबा बोरी कश्ट म्हज्या जिणयेंत आयल्या रे. जोबा बरी स्तुती होगळाप हांव तुका दिता. जोबा बरी स्तुती होगळाप हांव तुका दिता. जोबा बरी अर्गा म्हज्या जेजू अर्गा म्हज्या जेजू होगळाप म्हज्या जेजू होगळाप म्हज्या जेजू. पयलें ब्रदर गायता ताज्या फाटल्यान आमी गावचें. जेजू म्हज्या जेजू तूं म्हज्यार आसनारा. कश्ट नश्ट अर्पण तुका स्तुती हांव गायता. जेजू म्हज्या जेजू तूं म्हज्यार आसनारा. कश्ट नश्ट अर्पण तुका स्तुती हांव गायता. आनी बोडी. जेजू म्हज्या जेजू तूं म्हज्यार आसनारा. कश्ट नश्ट अर्पण तुका स्तुती हांव गायता. जेजू म्हज्या जेजू तूं म्हज्यार आसनारा. कश्ट नश्ट अर्पण तुका स्तुती हांव गायता. जोबा बरी कश्ट म्हज्या जिणयेंत आयल्या रे. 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 जोबा बरी स्तुती होगळाप हांव तुका दिता. जोबा बरी स्तुती होगळाप हांव तुका दिता. अर्गा म्हज्या जेजू होगळाप म्हज्या जेजू. अर्गा म्हज्या जेजू होगळाप म्हज्या जेजू. अर्गा म्हज्या जेजू होगळाप म्हज्या जेजू. सांगता. अर्गा म्हज्या जेजू होगळाप म्हज्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मुखलें चरण अशें सांगता आयका. म्हज्या कुशेन हांव जल्मोन येवंक ना. सांगा. आमी कोणी आमच्या कुशेन जल्मोन आयल्या गे. आमकां कोणें धाडलें ह्या संवसारांत. देवान आवय बाबाच्या तांच्या काजारा सक्रामेंतान आमकां देवान जीव दिवन तांच्या मरिपात हांगा धाडलें. रोसलोय म्हाका तुवें ह्या संवसारांत. देवा तुका कळीत नासतना घडचें ना कांय म्हज्या जिणयेंत. वय गे. देवा कळीत नासतना कितें घडटा गे. देवा करियेक कळीत आसा. कोरोना येयल्लें कळीत आसा. प्रेज द लॉर्ड. देवान खंडिती कोरोना धाडूं ना. देव मनशाक नास करूंक आसना. मनशाचें उणेंपण मनशाची अस्कतकाय केदळां जाता. हें सगळं नैसर्गीक ह्या प्रकृती रिवर्स जाता काही. त्या खातीर देव एक शिल्पी आमी कडप तो तासून तासून आमकां रूप दिता. कातरून कातरून आमकां रूप दिता. म्हजे खातीर चिंतलो सोडवंदार तो म्हजो. म्हजें वजन अर्पून तुका हांव गायतलो. उजवात वयर उबारुया. आमचें सर वजन म्हजें सांगता मागा. सोमिया जेजू म्हज्या कुशेन
हांव जल्मोन येवंक ना रचलोय म्हाका तुवें ह्या संवसारांत देवा तुका कळीत नासतना घडचें ना कांय म्हज्या जिवितांत शिल्पी तूं तुज्या हातांत हांव कडप कातरून कातरून रूप दिल्लो देव तूं म्हजो म्हजे खातीर चिंतलो सडवंदार तूं म्हजें वजन अर्पून तुका हांव वाकणतलो म्हज्या कुटुंबाचें वजन म्हज्या जिविताचें वजन जेजू ह्या रितींत हांव तुका समर्पण दितां हालेलुया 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 व्हड्या ताळ्यान व्हड्या शब्दान काळजात हांव हालेलुया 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 थँक यू जीसस प्रेज यू जीसस हालेलुया हालेलुया हाल आमच्या वचन तुका समर्पित सुम्या हें वचन तूं पयस कर सुम्या तुज्या पवित्रत्वेन आमकां भर सुम्या कृपेन आमकां भर सुम्या हालेलुया हालेलुया म्हज्या कुशेन हांव जल्मान येवंक ना रचलोय म्हाका तुवें ह्या संवसारांत म्हज्या कुशेन हांव जल्मोन येवंक ना रचलोय म्हाका तुवें ह्या संवसारांत म्हज्या कुशेन हांव पळय सुम्या जल्मान येवंक ना रचलोय म्हाका तुवें ह्या संवसारांत म्हज्या कुशेन हांव जल्मोन येवंक ना रचलोय म्हाका तुवें ह्या संवसारांत देवा तुका कळीत नासतना घडचें ना कांय म्हज्या जिवनांत देवा तुका कळीत नासतना घडचें ना कांय म्हज्या जिवनांत देवा तुका वय सुम्या कळीत नासतना घडचें ना कांय ह्या संवसारांत देवा तुका कळीत नासतना घडचें ना कांय म्हज्या जिवनांत शिल्पी तूं तुज्या हातांत हांव कडप तातून तातून रूप दिल्लो देव तूं म्हजो शिल्पी तूं तुज्या हातांत हांव घडप तासून तासून रूप दिल्लो देव तूं म्हजो म्हजे खातीर चिंतलो रक्षक तूं म्हजो म्हजे वचन अर्पूण तुका हांव वाकणतलो तुजे खातीर चिंतलो रक्षक तूं म्हजो म्हजे वजन हरपून तुका हांव वाकणतलो अर्गा म्हज्या जेजू ओला म्हज्या जेजू अर्गा म्हज्या जेजू उगडा म्हज्या जेजू जेजू म्हज्या जेजू तूं म्हज्या रचणारा कश्ट नश्ट नरपण तुका स्तुती हांव गायता जेजू तूं म्हज्या रचणारा कश्ट नश्ट अर्पण तुका स्तुती हांव गायता जोबा बरी कश्ट म्हज्या जिणेंत आयल्यारी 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 जोबा बरी स्तुती होगळा हांव तुका दिता शोभा बरी स्तुती होगळा हांव तुका दिता अर्गा म्हज्या जेजू होगळा म्हज्या जेजू अर्गा म्हज्या जेजू होगळा म्हज्या जेजू प्रेज द लॉर्ड मुखलें वाक्य आमकां सांगता आचार्यान
जल्मोन येतना हांवें कांय हाडूंक ना. जोब सांगता विणगो हांव आयलो, विणगो हांव पाटी येतलो, म्हणजे रितो हांव आयलो, रितो हांव पाटी येतलो. जल्मोन येतना हांवें कितेंच हाडूंक ना, मरोन वेतना कांयच म्हाका व्हरूंक ना. देवा तुवें सगळें दिलें, पाटींग घेतल्यार तुका हांव वाखाणटां. जोब देवाक वाखाणटा, जोब देवाक अर्गां दिता. पळया ताच्या त्या हीन स्थितींत ताची भुरगीं म्हळां सकड गोरवां वासरां सकड पुरो नास जाता. बायल शिरापता, तूं शिराप घालना देवाक, तूं देवा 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 म्हणटाय, तो देव खंय आसा. पूण जोब म्हणटा ना, दितना मात्र देव गी, घेताना पाटी तो देव न्हय गी. त्या खातीर जोब देवा विरोध वचना, शेणू सारता. ताजे अस्कत काय थोडे फावटी तो इल्ले तिशी निशी जाता, जाल्यारय निमाणे पर्यंत तो धीर रावता. कोणेंय सांगलें आयकना, देवा सांगाता तो रावता. देवाचेर भरवस केल्यांक देव केदींच हात सोडिना मनशाक. जोबाचें घडीत आमकां एक उदाहरण. आनी तो सांगता मरणाचेर जैत दिलो. आज आमकां मरणाचेर जैत दिलो जेजू आसा. जेजू आमकां आसतना आमकां कसलेंच भेना. जेजू आमच्या सांगाता आसतना तो आमकां चलयता. आमच्या हात काळजाचे दवरया, मागया सुमया जेजू, सुमया जेजू. सबार फावटी आमी आमच्या जिवितान तुजे विरोध शीण उसारला. तुका आमी गाळी सोवे दिल्यात. आमकां बक्षी आज जोबा बरी स्तुती गावंको, जोबा बरी समर्पण दिवंको आमकां तूं कृपा दी. आमच्या खातीर ह्या संवसारान तूं जियेलोय, आमच्या खातीर कश्ट मरण सोंसलेय, आमच्या खातीर तिसरे दिसा पुनर्जीवन जालोय. ए क्रिस्ता आमचेर दया दाखय. हालेलुया. दोनी हात वयर उबारून हालेलुया हालेलुया हालेलुया. थोड्या ताळ्यान व्हड सुखदान व्हड सक्तीन हालेलुया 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 हालेलुया. Hallelujah, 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 hallelujah. जल्मोन येताना हांवें कांय हाडूंक ना, मरण वेताना म्हाका कांय व्हरूंक ना. जल्मोन येताना हांवें कांय हाडूंक ना, मरून वेताना म्हाका कांयच व्हरूंक ना. जल्मोन येताना हांवें कांय हाडूंक ना, मरण वेताना म्हाका कांय व्हरूंक ना. जल्मोन वेताना हांवें कांय हाडूंक ना, मरून वेताना म्हाका कांय व्हरूंक ना. देवा तुवें सर्वस्व दिलें, पाटींग घेतल्यारी तुका हांव वाखाणटां. देवा तुवें सर्वस्व दिलें, पाटींग घेतल्यारी तुका हांव वाखाणटां. मरणाचेर जैत दिल्लो तूं आसतना, तळण्यो म्हाका आयल्यारी जैत जडटलो. मरणाचेर जैत दिल्लो तूं आसतना, तळण्यो म्हाका आयल्यारी जैत जोडटलो. रक्षण दिवचो देव म्हज्या संगी आसतना, जोबा बरी कांतो जावन स्तुती गायतलो. रक्षण दिवचो देव म्हज्या संगी आसतना, जोबा बरी कांतो रावन स्तुती गायतलो. म्हज्या जेजू होगळा, म्हज्या जेजू म्हज्या जेजू होगळा, म्हज्या जेजू. जेजू म्हज्या जेजू तूं म्हज्या रस्त्यारा, कश्ट नश्ट अर्पण तुका स्तुती दिता.
जेजू तू मुजार असणारा कष्ट नष्ट हरपण तुका स्तुती हांव गायता शोभा बरी कष्ट म्हज्या जिणेंत आयल्यारी शोभा बरी कष्ट म्हज्या शोभा बरी स्तुती होगळा हांव तुका दिता शोभा बरी स्तुती होगळा हांव तुका दिता रवी आम्ही म्हज्या जेजू हातो बारून जेजू पळोवन होगळा आमच्या कधी जीव दिला जेजू तुकार का म्हज्या जेजू होगळा म्हज्या जेजू म्हज्या जेजू होगळा म्हज्या जेजू हालेलुया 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 सकट सांगाता स्तुती करूया वाखाणुया शोभा बरी आमचे जिवीत ताका समर्पण दिवया आमचे उणे म्हणसकत काय पिडा शिडा शिराप फातका कितें सक्कड आसा ते समर्पण दिवया भिये नाकात घाबरनाकात देव आमच्या खातीर संवसारांत जेजू आमच्या खातीर इमॅन्युएल आमच्या खातीर तो आमच्या मदें आसा दोग एक म्हज्या नांवान खंय आसात थंय हांव आसा म्हण ताणें सांगलां जेजू आमी तुका अर्घां दिता हालेलुया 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 दुनियांत आमच्या काळजाचें दवरया गडभर दोळे आमी धांपया हे रितीन ताचें उतर आमी आयकूंक वेता हे रितीन ताचें उतर आमकां जैत दिता हे रितीन ताचें उतर आमकां पेकोवन हाडटा आमचें निरासपण पयस करता आमकां पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भरता जेजू आज आयकुचें उतर आमकां आशिर्वाद बेसांव हाडून दी म्हणून आमी मागया सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता लुकाचो वांजेल आवाजवर 24 वळू 13 तावन आनी त्याच दिसा तांचे मदले 2 जण जेरुजलेमांतावन 7 मैलां पयस आसलेल्या एमाउस नांवाचे हळ्ळेक पयण कर्ण वेताले घडिल्ल्या सर्व संगती विशयान ते एकामेका उलयत आसले अशें सांगाता उलयत आनी चर्चा करून वेता आसतना जेजू कुद्दू लागीं सरलो आनी तांचे बराबर सोलूंक लागलो पूण तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना तांचे दोळे बांदलेले बरी जाल्ले जेजून तांकां विचारलें तुमी चलतां कसल्या संगती विशयांत उलोवन तर्क करीत आसात तवळ ते थंयच रावले तांची तोंडां बावुरलीं तांचे पैकी एकलो क्लेयोफास नांवाचो ताका जाप दिवन म्हणालो जेरुजलेमाक आयिल्ल्या यात्रिका पैकी तूं एकलोच परकी कितें ह्या दिसांनी थंय घडुल्ल्यो संगती तूं नेणाय जेजून विचारलें कसल्यो संगती तांणी जाप दिली जेजू नाजारेना विशयांतलो तो देवा आनी मनशा मुखार उतरान आनी कर्णेन एक बळिश्ट प्रवादी आसलो आमच्या प्रधान याजकांनी आनी अधिकाऱ्यांनी ताका मोर्नाचें फर्माण दिवच्याक धरून दिलो आनी ताका कुरसायलो पूण इस्रायल परजेक सडवण हाडटलो तो होस्सू म्हणून
आमी बरोवसून आसल्या इतलेंच न्ही आनी आतां हें सगळें घडोवन आज 3 दीस जाले. हाच्या शिवाय आमच्या मदल्या थोड्या स्त्रियांनी आमकां आकांतूंक केलें. त्यो उजवाडच्या आदीं समाधी सर्शींक गेल्ल्यो पूण ताची कूड तांकां मेळनासतना त्यो फाटीं आयल्यो आनी आपणाक देवदूत दिश्टी पडले आनी तांणी तो जिवंत आसा म्हूण सांगलें म्हणाल्यो. देखून आमचे पैकी थोडे समाधी सर्शींक गेले आनी स्त्रियांनी सांगलेले बरीच तांकां मेळ्ळें पूण तो तांकां पळोवंक मेळ्ळो ना. तवळ जेजून तांकां सांगलें, तुमी कांयच समजणीनातले. प्रवाद्यांनी सांगलें सगळें सतमानूंक कितले फाटी तुमी. क्रिस्तान आपल्या महिमे तारीखचे आदीं हें सगळें सोदची गरज आसली न्ही. उपरांत मोइशे तावन सूर करना सूर प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकी आपणा विशयान बरयलां तें ताणें तांकां विवरून सांगलें. उलयत वेता तांकां वचूंक जाय त्या हळ्ळेक ते येवन पावले आनी जेजून आपूण फुडें वेताशें केलें. पूण ताका तांणी परतून म्हळें, आमच्या सांगाता राव. आतां सांज जाली आनी घडयेन दीस बुडतलो. देखून तो तांच्या सांगाता रावूंक भितर सरलो. उपरांत तांच्या सांगाता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, अर्गां दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेदवान तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी ताची वळख धरली. पूण तो तांच्या दोळ्या मुकलो न पयस जालो. तवळ एकामेका ते म्हणूंक लागले. वाटेर तो आमचे लागीं उलोवन आसतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमचें काळीज आमचे भितर पेटतलें न्ही. तेच घडये उठून ते जेरुसलेमाक फाटीं गेले. थंय 11 जण आनी तांचे सगळे हेर सांगाता जमो जाल्ले तांकां मेळ्ळे. ते म्हणटाले सुमी कोरोस जिवान जाला. सिमांक तो दिश्टी पडला. थवळ वाटेर आपणाक घडिल्ल्या संगती विशयांत आनी उंडो मोडतना आपणें ताची वळख कशी धरली ह्या विशयान तांणी तांकां सांगूंक सूर केलें. आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. प्रेज द लॉर्ड. बशी प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अर्गां तुका सुमिया जेजू. कितल्या जाणांनी तुमी रेतीरेक येतना बायबल हाडून आयल्यात? हात वयर गेल्या बळें. ओके. उरिल्लीं कित्याक हाडून येवनात? फाल्यां येतना हाडून या. रेतीरेक येतना हात बिजावन येवचे न्ही, हातांत बायबल घेवन येवचे. 3 दीस आमची शिकोवण बायबलाच्या आदाराचे तुमी वाचूंक आसा ह्या रेतेरींत. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांवें वाचलें घडीत लुकास एवांजेल 24 hours वर. लुकास एवांजेल 24 hours वर. एम्माऊसाचें घडीत आज आमचें घडीतय जालां. जेजू 2000 वर्सां पयलें ह्या संवसाराक तो आयलो. ह्या संवसारान तो जियेलो 30 वर्सां, मागीर 3 वर्सां सुवार्ता ताणें प्रगट केली. लोकांक बापाची वळख ताणें करन दिली. ताच्या उपरांत ताणें कश्ट सोसूंक आसले. मरण ताका मेळ्ळें आनी 3ऱ्या दिसा तो पुनर्जिवान जालो. आज काय आसा? जेजू बापाच्या उजव्याक बसून आसा. म्हळ्यार आमी म्हणटा बापा सांगाता तो आसा आनी सगळी राजवडकी पदवी महिमा तो चलयता. त्या खातीर देवाची सकत आमच्या मदें जेजू काम करता. ताच्या पवित्र आत्म्याद्वारे काम करता आनी बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो काम करतात. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. गेले ते सगळें वर्स आमकां एक भियाचें वातावरण हाडलें. ओयगी सबार जाणां तुमची कुटुंबाचीं जीं कोण परगांवांत आसात, गल्फांत आसात, दुसऱ्या गांवांत आसात, युरोपांत, सकड कडेन एक आंकांत. आनी हो आंकांत भयानक.
बारच जाणां सुमार एक लागीं 1.6 मिलियन म्हणटात, नियरली 2 मिलियन पीपल ह्या कोरोनाच्यांत बली जाला म्हळ्यार अकालीक मरणाक ह्या कोरोनांत देवादीन जाला. तांच्या खातीर आमी मागया. हांगा येताना त्या जाणां एकले इटलींत, एकले गल्फांत, बारेनांत वेंटिलेटर आसात. हांवें सांगलें आमी आराधनांत तांच्या खातीर मागता देवाक आसाद कितेंच ना. बोरगांवांत थोड्या गांवांनी सडते आसा पिडा, सांगतात आमच्या गांवांत तेणी सडतले म्हणून देवान आमकां दया दाखयजय. आनी असल्या रेतेरी दुवारी देवाची समजुणी आमकां मेळटाना, पवित्र आत्मो आमचे थंय काम करतना आमी जैतेवंत जावंक साद आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. पण हेंगडीत आमी नियाळतना आज देवाचें उतरय आमी नियाळोवंक वेता. ह्या म्हज्या प्रसंगांत ह्या गणिताचेर वंदवून देवाचें उतर आमी नियाळया. आज आमकां कळीत आसा आमच्या ह्या उडपी DSCंत, उडपी DSC म्हणून तुमची हय, गेल्या वर्सा तुमी आयकलें जावं पुरो लेक्सियो दिविना, लेक्सियो दिविना म्हळ्यार कितें कितें काले म्हणे सांगा न्ही. बीस साहेब आयकलें म्हाका मारूं का मागीर फ्रँकलीन हांव. वसपसो नियाळ. कोणाच्या वसपसो? देवाच्या उतराच्या वसपसो नियाळ. आमी सदांय देवाचें उतर वाचूंक आसा. आज देवाचें उतर आमकां फावंडेशन, आमच्या बावार्थाचें मूळ तळ केंद्र देवाचें उतर. बायबल सांगता, कोणी बायबल हाडल्यार काडया पळया. हें देवाचें उतर एफेसकारां बरयल्लें पत्र 6 एफेसकारां बरयल्लें पत्र, एफेसकारांक बरयल्लें पत्र 6 कोणी काण वाचा, गट्ट वाचा. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र 6 वेगी वेगी वासीचे, उबे रावन वासीचे. सदांच बावार्थाची डाल घेया. 6:17 एफेसकारांक बरयल्लें पत्र 6:17. खंयचे एफेसकारांक वाचताय गी 6:17 वास. बादशावेचें देणें रॉंग. वास वास बाय कोणा मेळ्ळें वास. बादशावेचें देणें ऐका. बादशावेचें देणें तुमचें शिरास्त्राण म्हणून घेया. आज आमकां बादशाह केला. कोणें बादशाह केला? जेजून. खंयच्या तावन बादशाह केला? पातकातावन, शिरापातावन. आज आमचे शिराप ना, पातक ना. कित्याक म्हळ्यार ह्या पातका शिरापातावन आमकां भायर हाडल्यांत, ताज्या राजाची आमकां भुरगीं केल्यांत. त्या खातीर बादशावेचें देणें तुमचें शिरास्त्राण म्हणून घेया. पवित्र आत्मो दिता तें देणें. पळया, कोण दिता तें देणें? तर पवित्र आत्मो दिता तें देणें खंयचें? म्हणजे देवाचें उतर जावं तुमची तालवार. तर आमचे कडेन देवान एक तालवार दिल्या. प्रेज द लॉर्ड. खंयची तालवार ती? आज तालवार तर सोडून आयले हांव. आमी हांगा येताना तालवार ताडू ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पळय, पवित्र आत्मो दिता तें देणें देवाचें उतर तुमची तालवार. वर्ड ऑफ गॉड इज द स्वॉर्ड ऑफ द स्पिरीट. देवाचें उतर पवित्र आत्म्याची तालवार. तर तुमकां पवित्र आत्म्याची तालवार धरूंक नाका गी, नाका गी, नाका गी. मागीर त्या सोडून आयल्यात बायबल. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तुमी बायबल धरतना पवित्र आत्म्याची सकत तुमचें थंय काम करता. देवाचें उतर वाचतना पवित्र आत्मो काम करता. ह्या काणये बूक वाचल्या बरी न्ही, गुगल यूट्यूब पळयल्या बरी न्ही. देवाचें उतर आमी नियाळतना, देवाच्या उतराच्या आदाराचेर प्रसंग आमी आयकतना पवित्र आत्मो काम करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. त्या खातीर बादशावाचें देणें तुमचें शिरास्त्राण म्हणून घेया. पवित्र आत्म्याचें देणें देवाचें उतर तुमची जावं ती तालवार. तर मगोशी भाव भयणीन, आज सगळ्या संवसारांत आमच्या सगळ्या हायेस्ट ट्रान्सलेट भाशांतर जाल्लो बूक बायबल. बेस्ट सेलर हर एक वर्सा 50 मिलियन कॉपी सोल्ड जाता काय प्रिंट जावंसो बूक बायबल. प्रेज द लॉर्ड. आनी आमच्या कथोलीक बायबलांत कितले बूक आसात?
पळया कितले नॉलेज आसा गे म्हण कितले आसात. वेन यू डाऊट यू आर आउट. प्रेज द लॉर्ड. म्हजी मर्याद काडची नाका, आमी काथोलीक आहा. 73 बूक आसात. कितले आसात? ओके सोडा. नव्या सल्ल्यान कितले आसात? 27. पोरण्या सल्ल्यान कितले आहात? 46. 46 प्लस 27 कितले तें कोणी सांगतात. प्रेज द लॉर्ड. आनी 34,000 सेंटेन्सस आसात गे बायबलान. 34,000 सेंटेन्सस. 8,000 बसवण्यो. कितल्यो बसवण्यो? 8,000 बसवण्यो आसात बायबलांत. एक बसवणी खाण गेल्या ती बसवणी आमकां पेकोवण. त्या खातीर हांगा हांव कितें सांगता तुमकां आतां उतरां एक दाखयता ती तुमी पळोवचें न्ही, बरोवन खाण घेवचें. पेन आनी पेपर हाडण्याचें, बरोवन खाण घेवचें. तुमच्या बायबलान तुमी पळयचें, वाचीचें. प्रेज द लॉर्ड. देवाचें उतर आमकां पवित्र आत्मेचें तालवार. आतां गेले त्या आयतारा रुपांतर असो आयतार न्ही गे. रुपांतराचें आमी वाचलें. ताच्या पयल्या आयतारा ताळण्यांचो आयतार. ताळण्यांचो वांजल वाचलो न्ही गे. ओके. ताच्या ह्या ताळण्यांच्या आयतारा जेजूक 3 ताळण्यो येतात न्ही गे. पयली ताळणी फातर आसले उंडेकर. तवळ जेजू सैतानाक कितें जबाब दिता? मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना, बगार देवाच्या उतरा वरवीं तर कित्या बायबल हाडूना. प्रेज द लॉर्ड. वय गे आमी आयकलो, आयतारच गेलो पयलो आयतार. उंड्या वरवीं जियेना, उतरा वरवीं जियेता. काय आसा आमचें उतर? प्रेज द लॉर्ड. पण आज आमी डीप रिफ्लेक्शन नियाळ करीचे. आज देवाचें उतर आमी नियाळ करीसय. मनीस जेजून दिल्ली जबाब सैतानाक ताजीच पर्सनल पॉकेटींतली जबाब की बायबलांतली जबाब? बायबलांतली. द्वितीय नियमांत हांव जेजू सांगता ताका सोल्ल्यान कितें बरयलां, मोइशेच्या बुकान कितें बरयलां, त्या पेंटेट्युकान कितें बरयलां तो सांगता, ताका कोट करता. बायबलांत हांवच तो ताका सांगता. म्हणटा आळे मनीस उंड्या वरवीं जियेना. ओयगी त्या खातीर ह्या करेजमांत आमी थोडे सॅक्रिफीस करता. मांस सोडता. ओयगी माश्टली सोडता थोडी, तांतयां सोडता थोडी, कांय खायनात थोडी मांस सोडतात पूण मांस आगांवची सोडनात. तें बरें डेंजर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. नीज उद्देश उपवास असो कितें? नीज उद्देश उपवास असो कितें? परिवर्तन. वर्तनान परिवर्तन, जिवितान परिवर्तन, चिंतपान परिवर्तन, नडत्यान परिवर्तन. तें नातल्यार आमचो गेल्या त्या वर्सा पर्यंत हांव नवी उपवास, नेक्स्ट डे तोच उपवास. थोडीं आसात 40 दीस कांय पियेनात, आपूण ना. कित्याक रे? करेजमो. मागीर 40 आनी 1 दिसात येता ताका गटारांत हांव नोकल नाडीचे. हाल्ली पुरो वास काडटा, दुकरा मासा ओडटा. प्रेज द लॉर्ड. तो करेजमो न्ही. करेजमो म्हळ्यार तपासणेचो काळ. करेजमान कित्या रितीर दवरता? दर एक इगर्जींत आमचें जिवीत आमी तपासूचें. जर तर करेजमान म्हाका 40 दीस सोडूंक जाता, कसलीय म्हजी ओडणी, म्हजी ताळणी, म्हजी वायट करणी, म्हजी वायट संवयी ती हांवें सोडिसय. पळय उदक नासतना जियोंक जाता. जाता की ना? जाता की? उदक नासतना, जेवण नासतना जियोंक जाता. जेवण जायचें. सोरो नासतना आं जियेत. मागीर घाल्या मनीस पिवन मरता. बिडी सिगरेट नासतना, पान पराग गुटखा नासतना, ड्रग्स नासतना, तर आमी खंय आसा? आज कन्फ्युजन जालां आमच्या लायफ. देवाचें उतर आमकां वायटा तावन सुडका दिता, पातका तावन सुडका दिता, जैत दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मगचे भाव भयणीनो, तर आज देवाच्या उतराक कसलो जागो आमी दित्या आसा. हे करेजमांत चड इल्लो आमी नियाळ करता. कुर्सावाट करता, हर एक दीस घरा डिवायन मर्सी दैवी काकूळ दिसो थेर्स करता. कित्याक करता? कित्याक म्हळ्यार आमकां आमच्या भुरग्यांक बरें जायचें, आमकां देवान राखा जाय. म्हाका कळीत आसा, हांव न्हू पोरूं कोरोना आसतना आमी सगळें वर्स इतल्या वर्सां मागनातल्याच्यान चड मागलां न्ही गे. मस्त मागलां. आमच्या मागण्याचें इल्लें GDP वयर गेल्या मागण्याचें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पयलें कोस्टलली, उसळ्ळी, पासळ्ळी, आतां GDP इल्ली वयर गेल्या. इल्लें मागणें करून करून बायबल वाचून युट्यूबार सरमांव पुरो आयकोन, रेचेरे पुरो आयकोन इल्लो भावार्थ स्ट्रॉंग जाला. 7 जाणांनी म्हाका सांगलें आसा.
तवळ मिसानातली आनी ह्या युट्यूबार आनी सबार ह्या आजाक आनी रिलिजियस आनी लाईक आनी सबार बऱ्यो युट्यूबाचो बरो उपयोग तांणी केला, बरो उपयोग केला. अशें सुवार्ता आमकां मेळचे बरी केल्या. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. अर्गान तुका सुमियान जेजू, होगलाप तुका सुमियान जेजू. त्या खातीर जेजू ताका सांगता, मनीस उंड्या वरवीं जियेना, देवाच्या उतरा वरवीं जियेता. तितलें आयकलो सैतान जेजूक वयर उबार दोंगरार व्हरता. दोंगरार व्हरून कितें म्हणटा, हांगा तावन तूं सकला उडी मार. आतां जेजून उडी मारल्यार कितें जाता जेजू? आतां हांव तुमकां सांगता, इगर्जेच्या तकले एक वर हांगा तावन उडी मार बा, देव तुका रगता म्हळ्यार कातें जाता? तुमी उडी मारतात गे? ना. कित्याक? तुमकां गिन्यान दिल्या. गिन्यान दिल्या की ना? गिन्यान दिल्या. थंय उडी मारल्यार हांव पडून मरता. हांव अवचित खंय ना पडलो, थंय ना वाचलो देवाची कृपा. पळय आमी देवाची, त्या खातीर जेजू सांगता, जेजू ताका सांगता तुज्या देवाची. तो सैतान आमकां 91 किर्तनांत हांव काण सांगता. 91 किर्तन थोड्यां बाय हाट आसूं बरो न्हय गी. 91 किर्तनांत बरोवन आसा, तुजे पांय पात्राक आदला नाशें तो तुका सांबाळटा. पळया सैतान कितलो चालाकी पळया. जेजून कोटेशन सांगतना तोय कोटेशन सांगता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. त्या खातीर इंग्लीश भाशेन हें सांगणें आसा, इवन सेटन कॅन कोट द बायबल. सैतानाक ही बायबल गोत्ता आसा काय? तुमच्यान बरो गोत्ता आसा ताका. येता डिफरंट वेसांनी तुमच्या घरांनी येता, लुटता, पयशे काण घेता आनी नाश करता. तुमकां कोणें कितें करून दवरला म्हणटा, मोत विरार करता. प्रेज द लॉर्ड. त्या खातीर जागृत रावा. बायबलान सांगलां जागृत रावा. सोर केदाळ येता तुमकां कळीत ना. सोरांच्या रुपार प्रवाचकी तुमकां मोस करूं पुरो. त्या खातीर आज सारकी सुमसुणी तुमकां देवाचें उतर दिता. त्या खातीर आमी देवाचें उतर वासीस जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. मग शुभो भयणीनो तो सांगता, पळय तुजे पांय पात्राक आदला नाशें देव तुका सांबाळटा. आनी जेजू ताका पवित्रत्म्याची तालवार पाठीं दिता. कसली तालवार? देवाची परीक्षा, परीक्षा, परीक्षा करिनाका. आमी करता वंगी ना परीक्षा? तुका दोळे नांत की तुजे दोळे काय आंत? अय्यो आमी कश्टात. हांव केदाळा देवा हें कोरोना, काहल्याक देवा हें कोरोना, ह्या कोरोना दरम्यान म्हजो न्हवरो कांय करिना. प्रेज द लॉर्ड. काम करना, घरांत बसून आसा, भुरगीं इस्कालाक वचनात. वय गी पळय आमी गाळी दिल्ले कोणाक? पाप त्या देवाक. प्रेज द लॉर्ड. देवाची परीक्षा करिनाका. जेजूच्या जिवितान पळया, जेजून देवाची परीक्षा करूंक ना. आज आमी देवाची परीक्षा करची न्ही. देवाचें उतर सांगता देवाची परीक्षा करिनाका. त्या खातीर आमचो भावार्थ म्हळ्यार देवान दिल्ले ते देणे. देवाच्या उतराचेर आमचो भावार्थ गुंडायेन आमी रोंबय जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. अर्गां तुका सुमियान जेजू, होगळाप तुका सुमियान जेजू. मागीर तिसरें सैतान कितें करता? पयलें बूक हाडटा तो. विविध नमणीची बूक हाडून येता आमच्या जिवितान. बुकू एक जेवणाची, बुकू आनी एक खामूकपणाची, अश्लीलपणाची, फोर्नोग्राफी. तशें वेबसायटाद्वारे आमकां तो ग्रासूंक पळयता, आमकां खावंक पळयता, आमची मोत कूड नाश करूंक पळयता. दुसरें सैतानाचें उतर आयकूंक सांगता, पळय तूं ओडू कितेंय जायना. खंय खंय आमकां वोण लोटून घालता आनी आमी थंय रडता, बुडटा, देवा थावन पयस सरता. देवाची परीक्षा करिनाका. तिसरें तो जेजूक सगळो संवसार दाखयता, वैभव दाखयता. हा सबार वैभव आसात, कलरफूल कलरफूल कलरफूल. पूण त्या कलरफुला फाटल्यान डेंजर आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हें कलरफूल दाखोवन म्हणटाले, हो सगळो संवसार हांव तुका दिता. तुवें कितें करी जाय? म्हज्या पांयांक पडोवन म्हाका आराधन करी जाय, नमस्कार करी जाय. असं आमी करता न्ही गी. ह्या सैतानाच्या संवसाराच्या फाटल्यान, सैतानाच्या करण्या फाटल्यान नमस्कार करूंक धांवता हांव. पयशां खातीर, आमच्या जिविता खातीर कितेंय करूंक मनीस आज लजना. कितलीं शिंगडीता तुमी पळय त्या संवसारांत. आमी मोस येता.
थंय इल्लोसो मोस करूंक जुवांव सो वांजेला 10 स्वर 10 वळ कोणी वाचया जुवांव जॉन 10:10 कोणी वाचा जॉन 10:10 कोणी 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 एकले वाचा येस पळया सोर येता सोराच्या जाग्यार नांव घालता सैतान म्हणून सैतान येता सोरूंको सैतान येता नेक्स्ट मारूंको सैतान येता विबाड करूंको जिवेशी मारूंको विबाड आनी पटी वाच सोर येता फकत सोरूंको सोर येता जिवेशी मारूंको सोर येता विबाड करूंको कितें करता तो आनी ताच्या उपरांत ताच्या पयल्यान सोर कितें येता सोरूंक कितें सोरता तो पयले आमच्या मागण्या सोरता वैगी आमच्या मागण्या सोर न्हू सकाळी मागण्या म्हणू नाका सांजेर मात मागण्या म्हळ्यार पुरो सकाळींच्या मागण्या सोर नेलां सांजेर इतले लांब मागण्या म्हणू नाका एक शॉर्ट मागण्या म्हणू मम्मी मम्मी तो तितलो लांब तेर्स काल्याक मम्मी तो सोरता तेर्स करतना न्हिदे म्हणटा थोडी थंयत विकेट आवटू थोडी कुंदो सोदून येतात थोडी मुलें सोदून येतात भुरगीं म्हणी धाकटी आहल्यार थंयत ताती प्रेज द लॉर्ड सोर येता सोरूंक आमच्या हातांतलो बायबल सोरूंक आनी गेला भितर दवरला ताणें सेल्फांत सेफ आसोंदी इलेक्ट्रीक बिल बांदूंक आसोंदी तो उक्तोत्तू करनाकात तुमी कातोलीक न्ही जशें आदीं तशें आतां आनी सदां सर्वदा तशेंच आसा बायबल काल्यार उक्तो करतात सोर येता सोरूंक पळया कितल्या नमणेन आमकां ताणें सोरलां आयताराच्या दिसा आज एक आयतार मेळची राजा आज इल्लें तूं न्हिदे येवनशे आयतारा गेल्यार पुरो येवनसो आयतार येतना आज न्हिदे मुकले आयतारा गेल्यार पुरो कुमसार काल्याक जावचें वचोन तीन पातकां तूं करते आसाय मागीर परतून वचोन काल्याक जाताय सोर येता सोरूंक प्रेज द लॉर्ड आज आमकां सोरलां ताणें सोर येता सोरूंक सोरल्या उपरांत कितें करता तो जिवेशी मारता म्हळ्यार एकच पावटी लगड काडल्यार वडना सेमिस्त्रेक येता हांव आमी प्रेज द लॉर्ड थंय हांव देवा लागीं येता हांव आमी प्रेज द लॉर्ड जिवांत आसतना समाधान नासतना जिवोवचें मोर न्हू रितें पोव न्हू एकसूर पोव न्हू आनी कितें आमकां हें सकड मोर न्हू ना समाधान झगडें मोसोर हागें मोर न्हू भद्राबा शांतीत ना घरा भितर गेल्यार मोर न्हू प्रेज द लॉर्ड सोर येता सोरूंक जिवेशी मारूंक आमकां देवा तावून तो पयस व्हरता देवाच्या मोगा तावून तो पयस व्हरता सोरूंक जिवेशी मारूंक आनी तिसरें कितें करूंक विबाड म्हळ्यार कितें घरा आसले वस्तू पुरो पयस उडयतात पळय काण्ण उडयतात कुटुंबां विबाड करता आज पती पत्नी मध्ये विबाड डिवोर्स कुटुंबां बाबा मध्ये उलयना झगडी वाट्या खातीर झगडें माट्या खातीर झगडें माडा खातीर झगडें जाग्या खातीर झगडें मोरतना जागो खाण घेवन सिमिस्त्री घेता ती पण शिंत्या हाज कितें जालां सोर येता सोरूंक तो सोरते आसा ताजें काम जुवांव सोवांजेल 8 स्वर 4:30 वासा जुवांव सोवांजेल 8 स्वर 4:30 एस कोणी वाचा कोणा कडेन बायबल वाचया आं बाय तुम बस तें वाचून दी फर्स्ट टायम वाचते आसा कोण आमकां न्ही थंय जुदेवांक सांगता देवसाराची पिळगी तुमी तुमच्या बापायच्या अपेक्षा प्रमाणे जेजूबळा कितल्या कठीण उतरांनी सांगता देवसाराची पिळगी तुमी पिळगी जाल्ल्यान तुमचो बापूय देवसार प्रेज द लॉर्ड फोटी मारतल्यांचो बापूय कोण देवसार वास मुखार वास देवसाराच्या ताच्या अपेक्षे प्रमाणे चलोवंक तुमकां खुशी आसा सुरवेर तावनूच तो एक कुनिंगार तो केदींच स्वताच्या पक्षान ना पयलें तो कोण कुनिंगार आतां आयकलें न्ही गायता सोरूंक जिवेश मारूंक कितें करूं विबाड करूंक तो एक कुनिंगार
आज आमचो संबंध पाड करता, मनुष्य संबंध पाड करता. ह्या बरा आमच्या पापा साहेबांनी परिपत्र दिलें, फ्रातिल्ली तुत्ती, वी आर ऑल ब्रदर्स, म्हळ्यार आमी भाऊ भयणी सकणां. असो संबंध आज पळया ह्या संवसारांत कितें घडटा, ह्या राजकीय पार्टीमध्ये ह्या संवसारांत मनीस संबंध तुटयते आसा, नाका जाल्ले फोटयो करते आसा. फोटींचो दिवसार बापय पिळगी तुमी, तो आयला कोणी करूंक, तो उलयतना सत कितें मायवास, तो सतेच्या पक्षेक ना. जो कोण सतच्या पक्षेक ना तो दिवसाराची पिळगी. मुखार ताच्या कडेन सत म्हणलेंच ना, तो फोट उलयतना आपल्या सैंबा प्रकार फोट उलयता. कोण तो? तो फोटकिरो, फोटीचो बापय. कोण तो? सैतान. फोटकिरो, फोटींचो बापय. तुमी सैतानाची पिळगी जेजू खंडन करता. आज पळय मग भाव भयणीनो, आज आमी विचारी जाय जालें सवाल, आमी ताची पिळगी जावन आसा वंगी, देवाची पिळगी जावन आसा वंगी. थवळ तांकां राग येता, जुदे म्हणटात आमी अब्रामाची भुरगीं. अब्रामाची जाल्यार अब्रामान केल्ल्या बरी तुमी करते आसल्यात, जियेते आसल्यात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. अर्गां तुका सुमयान जेजू. त्या खातीर तो सांगता तुमी फोटींच्या संवसारान जियेनाकात. स्वतःचो उजवाड हांव आयलां जीव दिवच्या खातीर, भरपूर मापान जीव दिवच्या खातीर. जेजू जीव जावन आसा, रेतेरेंत ताचो जीव असो अनुभव आमकां जाता. देवाचें उतर जीव दिवचें उतर. हेब्रेव घरा बरयलें पत्र 4 आवासवर 12वी वळ. हेब्रेव घरा बरयलें पत्र 4 आवासवर 12वी वळ. हिब्रूज चॅप्टर 4:12. हिब्रूज चॅप्टर 4:12 वास. एक उतरां. देवाचें उतर पयलें. देवाचें उतर, देवाचें उतर सांगा. देवाचें उतर जिवें. देवाचें उतर जिवें. घट्ट. देवाचें उतर जिवें. ओ बायबल मेल्लो बायबल न्ही. कसलो बायबल? जीव आसा. जीव होगडायता खेदाळागे म्हळ्यार हांव थंय दवरलो आपूण वता पूण ना, सोडून सोडता. वाशिना, जीव ना. आज देवाचें उतर जिवें. तर अजापा कशीं घडटात. कथोलीक पवित्र सभेंत, आमच्या योकारिस्तांत, कांफे खुमसारांत, आमच्या आराधनांत कशें देवाचें उतर जिवें. म्हणजे हर एक आयतारा 3 वाचपां आसात, ताचे मदें अंतर्गीत आसा. हर एक दीस 2 वाचपां आसात, एक अंतर्गीत आसा. वयगी देवाचें उतर जिवें. हें जिवें उतर आमी नियाळी जाय. त्या खातीर हर एक दीस तुमी पळयतात दिव्यवाणी लायव्ह यूट्यूब चॅनलार हांव 7 ते 7:30 पर्यंत एक नियाळ दिवंक प्रयत्न करते आसा. कित्याक म्हळ्यार सबार गांवांनी सबार जाणांक मिसाक वचोंक जायना. हांव इस्रायल सायप्रस ह्या दुसऱ्या गांवांक वेता आसतना ताणें सांगलें आमकां सकाळीं मिसाक वचोंक. आयतार येतात ती. हर एक दीस आमकां नियाळ आयकत जाय फादर. देवाचें उतर जिवें. त्या खातीर हें हांव हातांत घेतना कितें म्हज्या हातांत आसा? जीव म्हज्या हातांत आसा. कोणाचो जीव? जेजूचो. जेजू म्हज्या हातांत आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. आमी गायता न्ही गे, ये जेजू म्हजे थंय राव, जेजू म्हजे थंय तूं संगी आसतना. खंय सांगया, हें कुमगारांत गायल्यार पावना. देवाचें उतर जिये. कोण ताचो तेर्स? देवाचें उतर ये जेजू म्हजे थंय. जेजू तुजें उतर येवन दी म्हजे थंय. प्रेज द लॉर्ड. सुमया तुजें उतर म्हाका जिवी दिता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हें जिवी दिवचें उतर. त्या खातीर देवाचें उतर जिवें. समजलें गी? समजलें गी? काले म्हणी सांगा. खंय फादर पावल रोगोन सांगलां गी फ्रँकलिना कडेन उलयनाकात म्हूण. ना, देवा करका. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देवाचें उतर जिवें. त्या खातीर रेतेर एक जीव आसा. देवाचें उतर आमी आयकतना जीव आमच्या भितर वळटा. देवाचें उतर जिवें. इट इज अलायव, इट इज नॉट डेड. इंग्लिशांत एक गायन आसा, आयकलां ना गुतूना. गॉड इज नॉट डेड. आयकलें? नो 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 नो, गॉड इज नॉट डेड. गॉड इज अलायव, इज अलायव. गॉड नॉट डेड. जेजू देव मरोंक ना. देव जिवंत आसा. देवाच्या उतराद्वारे आमचे लगीं तो उलयता, कम्युनिकेट करता, संपर्क करता. त्या खातीर आमी देवाचें उतर नियाळटा. देवाचें उतर जिवें. पळय सेकंड पार्ट कितें?
क्रियात्मक क्रियात्मक म्हळ्यार कितें बोस बाय क्रियात्मक म्हळ्यार कितें आं काम करता करेक्ट देवाचे उतर क्रियात्मक म्हळ्यार काम करता आतां एग्जाम्पल हांव दितां तुमी हांगा इल्लें तण आसा या बातेण आसा बातेण वता आसा न्ही बातेण हांगा चोर उजो दितात बातेण म्हणटा हांगा मात हांव उलपता म्हणटा गी कितें करता पासारता सोरपाचें वीक लागलें म्हणून चिंता पांयाक ना त्या जाग्यार मात्र वीक रावता गी वीक कितें जाता भितर पासारता तशेंच एटॉम बॉम्ब पडल्यार त्या पडल्या जाग्यार मात्र हांव आसता म्हणटा गी ताजे विकिरणां म्हणटात तें सकट पासारता तुमी आयकूंक पुरो मलगडे आसलें भोपाल गॅस ट्रॅजेडी जाल्ली 1984 म्हूण दिसता वय मू ताज्या वेळार 12 जाण रिसंटली आमच्या आंध्र प्रदेशान कलंगी गॅस बस्ट जावन थोडो लोक मेलो कुंकडा बरींत उबे रावन आसल्या कडेन तकले घेवन पडलो पळय म्हळ्यार हांगा तें जावंक पुरो तें नेगेटीव जावन पूण हांगा कितें जाता देवाचें उतर पळया पॉझिटीव तें काम करता हजरेतेर ऐकतना देवाचें उतर आमचे भितर काम करता आमचे भितर तें आमकां सुडका दिता आमचे भलायकी दिता समाधान हाडटा आमचे भितरल्यान टेन्शन वजन पयस करता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया वास बे मुखार वास जिवें आनी क्रियात्मक उबे रावन पाजले 2 दरीचे तलवारी प्रास सड कातरूंक कितें करता सड कातरूंक सकता तुमी हांगा भात करतात गी ह्या गांवांत करतात न्ही गी तुमी भात कातरतात वय मू भात कातरची ते कोयती आसा काले म्हणटा ताका दांत्राची कोयती ती चूर म्हणे आतांक लाग जाल्यार आतां काडट तितले बारी स्ट्रॉंग हांवें एक पटे बोट कातरून घाण गेलो लुवताना प्रेज द लॉर्ड खाणगेनांतले कोण ना सकाळीं एक मुडी लावतात ती 2 हेने सडावत आमी 2 दारीची तलवार पळयना हांगा पळोवची आमी एका दारीची तलवार काय कोयती या 2 दारीची तलवार म्हळ्यार दोनूय सायडीन चूप आसा तुमी ह्या एस्टेटाक गेल्यार पळयतात एस्टेटाक गेल्यार ती तलवार कितें करता ती काफी कातुरतना पाटी मुखार करतना दोनूय सायडीन कट जाता आमी थोडे पटीन तणाक यूज करता तण कातरूंक तिशें बारी येणे बारी उणें पळोवची सो देवाचें उतर कितें म्हळ्यार हांव तुमकां दितना तें तुमकां लागता दिवच्या म्हाकाय लागता प्रेज द लॉर्ड 2 दरीची तलवार तें जिवें आनी तें खरें आनी कितें करता वासबाई मुखार वास पाजल्ल्या 2 दरीचे तलवारी प्रास सड कातरूंक सकता म्हळ्यार आमचे भितर असलें उणेंपण आमचे भितर असले पिडा शिडा थोडे फावटी हांवें पळयलां कसलेंच फिजिओथेरपी नासतना कसलेंच मेडिसीन नासतना पिडा गूण जाल्ली प्रेज द लॉर्ड सबार पळयलां व्हीलचॅर आतां उठोन चलचें देवान ताका पाटी हाडचें कॅन्सर आतां गूण करचें कितें म्हणटा ट्युमर न पयस जावचें कातरूंक सकता कित्याक देवाचें उतर जिवें देवाचें उतर खरें तें क्रियात्मक काम करता त्या खातीर आमी केदाळा हांगा रेतेरीन सांगता घरा देवाचें उतर वाचता देवाचें उतर नियाळटा तें आमचे भितर काम करता तुमी बेश्टें देवाचें उतर वाचून बसचें न्ही देवाच्या उतरान सकत आसा तलवार पवित्र आत्म्याची ती प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मुखार प्रण आनी आत्मो संद आनी हाडांचो सार पळया प्राण आनी आत्मो संद आनी हाडांचो सार सयत मेळटलें करता तसो विदूंक म्हळ्यार आमच्या काळजा भितर आमच्या हर एका विश्व्या भितर हें देवाचें उतर वसोंक साद आसा मुखार मनुश्याच्या काळजांतले अत्रेग पळया कितें बारकिता मनुश्याच्या काळजांतले अत्रेग पळय आज आमचे अत्रेग कितें आसा आज तुमी हांगा बसतना तुमचे खातीर एकलो मागणें करता कोण मागणें करता रोमा कोणी तूं तेंच वाक्य दवर आनी एकलें कोणी रोमा घरा बरयलें पत्र 26:27 रोमन्स 8:26-27 8:26-27 वाचया कोणी रोमा घरा बरयलें 8वो आवाजवर 26-27 मेळ्ळें गे अय्यो कोणी हाडून बायबल देवा म्हज्या वेगी काल मी यार घरानो आं पळय हांगा ऐका तशेंच आमच्या अस्कत कायेंत
आमकां कोणाचो आदार आसा? आत्म्याचो आदार आसा. कित्याक? कितें आनी कशें मागचें पळया तें आमी नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना. आत्मोन्सू आमच्या खातीर हस्कार सुस्कारांनी विनंती करता आनी आमच्या अंतस्करणाचे गुटू जण आसा तो देव आत्म्याची कुशी कितें म्हण जाणा. कित्याक? देवा लागीं विनंती करता. प्रेज द लॉर्ड. पण हांव वाचता आयका, उजो हात वयर घालून सांगया. तशेंच वडा तळ्यान तशेंच आमच्या अस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा. कित्याक? कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना. तें आत्मोन्सू आमचे खातीर आपल्या हास्कार सुस्कारांनी विनंती करता आनी आमच्या अंतस्करणाचे गुटू जाणा आसा तो देव आत्म्याची कुशी कितें म्हूण जाणा. कित्याक? आत्मो देवाचे खुशेक सरी जावन देवाच्या खास लोकां खातीर देवा लागीं विनंती करता. त्या खातीर आमी पयिल्लें पवित्र आत्म्याचें गायन गायलें. जेजून म्हणा मागतना तुमी कोणा कडेन मागा? पवित्र आत्म्या कडेन मागा. आमी केवल मागण्यांत बसतना वाचतना पवित्र आत्मो काम करता. आमचे आत्म्याचे अत्रे कितें? आमी अर्घां दितना स्तुती करतना पवित्र आत्मो आमचे थंय काम करता. आत्म्याचे अत्रे कितें? त्या खातीर देवाचें उतर काळजाचे अत्रेक पारखूंक शकता. थंयच आमी वाचलें 4 वर्सवर वळो 12. देवाचें उतर जिवे आनी क्रियात्मक तें खरें. पाजल्ल्या 2 दारीचे तलवारी प्रासड कातरूंक शकतात आसलें. प्राण आनी आत्मो संद आनी हाडांचो सार सयत मेकळें करता पर्यंत विदूंक ताका सकत आसा. त्या खातीर आमकां गूण जाता, भलायकी मेळटा. देवाचें उतर आमकां गूण करता. मनशाच्या काळजांतले अत्रेग आनी चिंतनां तें पारखिता. त्या खातीर आमकां पाश्चाताप पावता, रडता, कुमसाराक वेता. आमकां कळीत नासतना दोळ्यांनी दुकां येतात. देवाचें उतर आमचे भितर काम करता क्रियात्मक आनी सांगता पळया काळजाचे अत्रेग आनी चिंतनां तें पारखिता. तर मगोश्यो भाव भयणीनो, आज जेजू कितें करता? त्या वाटेर एम्माऊसाच्या वाटेर तांची चिंतनां पारखिता. आनी जेजून सांगलें उतर तुमी वाचलें जाल्यार जेजून सांगलें वळो 25, 24, 25 लुकाचो वांजेल तो वळो. जेजून तांकां सांगलें तुमी कांयच समजणी नातले. क्लेयोफाकान ताच्या सांगात्याक तुमी कांयच समजणी नातले. प्रवाद्यांनी सांगलें सगळें सतमानूंक कितले पाठीन तुमी. आज कांयच समजणी नातले तुमी. क्रिस्तान आपल्या महिमेवंत रिक्षा आदीं हें सगळें सोदची गरज आसली न्ही. उपरांत मोयशे तावन सुरू करना सर प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकी पण आयका उपरांत मोयशे तावन सुरू करना सर प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकी खंयच्या सगळ्या पवित्र पुस्तकी? दुसऱ्या पवित्र पुस्तकांत ती जेजू विशयान बरोवन आसा. फ्रॉम ऑल द स्क्रिप्चर्स आपणा विशयान बरयलां तें ताणें तांकां विवरून सांगलें. मग अशें भाव भयणीनो, जेजू तांकां पवित्र पुस्तक उक्तो करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. अर्घां तुका सुमिया जेजू, होगलाप तुका सुमिया जेजू. हालेलुया, हालेलुया. तर सगळें तांकां तो उक्तें करता. पवित्र पुस्तक तांकां उक्तें करता. एक घडी भर दुनियांत काळजाचें दवरा. दोळे तुमचे धांपा. नीट बसा. फाटीचो कोण नीट आसूं दी. पवित्र पुस्तकाक हांवें कसलो जागो म्हज्या जिवितांत दिला.
म्हजोच म्हणलो पवित्र पुस्तक म्हज्या जिणेंत हांवें करून घेतलागी. हर एक दीस हांव पवित्र पुस्तक वाचतांगी. हर एक दीस ह्या पवित्र पुस्तकाची सकत हांव वळखतांगी. आज आमी आयकलें पवित्र पुस्तका विशयांत बायबलांत कितें आसा गे म्हणून. आज आमची गिन्यान कशी आसा, खंय पावल्या. आमी देवा तावन पयस पावल्या गे. देवाच्या मोगात तावन पयस पावल्या गे. देवाच्या उतरांत तावन पयस पावचें म्हळ्यार तुजें उतर आमार, तुजें उतर मधुर. सुम्या आमी देवाच्या उतराच्या आदाराचेर जियोवंक आमकां करपा दी. दोनी हात वयर उबारा. सांगा दाबोवटी वडाताळ्यान, सुम्या जेजू तुज्या उतराच्या सक्तेन म्हाका बळवंत कर. सांगया सांगाता, सुम्या जेजू तुज्या उतराच्या सक्तेन म्हाका बळवंत कर. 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 वडाताळ्यान, सुम्या जेजू, सुम्या जेजू, सुम्या जेजू तुज्या उतराच्या सक्तेन म्हाका बळवंत कर. सुम्या जेजू तुज्या उतराच्या सक्तेन म्हाका बळवंत कर. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. व्हड्या ताळ्यान व्हड शब्दान व्हड सक्तेन हाला माराकी ब्रशारा बालाकार शांदर याराबार आल्फा कोरा राफा हे हांवें प्रकट केले उतरां भुरग्यांच्या जिवितांत क्रियात्मक जावन दिता. जिवी उतरां तांचें तें परिवर्तन हाडून दिता. टच देम लॉर्ड, ब्लेस देम लॉर्ड, हील देम लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. मागीर सकट उबे रावया, एक गायन गावया. तुझे उतर अमर, तुझे उतर मधुर, तुझे उतर संतोष सडता. जेजू तुझे उतर गुण करता. ताळी पटो. तुझे उतर मधुर, तुझे उतर संतोष सडता. जेजू तुझे उतर गुण करता. तुझे उतर अमर, तुझे उतर मधुर, तुझे उतर संतोष सडता. जेजू तुझे उतर गुण करता. शांती तुझे उतर शांती. तुझ मोग तुझे उतर मोग. तुझ सकत तुझे उतर सकत. तुझ सडवण तुझे उतर सडवण. तुझ शांती तुझे उतर शांती. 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 तुझ मोग तुझे उतर मोग. तुझ मोग तुझे उतर मोग. तुझ सकत तुझे उतर सकत. तुझ सकत तुझे उतर सकत. तुझ सडवण तुझे उतर सडवण. तुझ सडवण तुझे उतर सडवण. तुझे उतर अमर, तुझे उतर मधुर, तुझे उतर संतोष सडता. जेजू
तुझे उत्तर गुण करता. तुझे उत्तर अमर, तुझे उत्तर माधुर, तुझे उत्तर संतोषता. जेसू तुझे उत्तर गुण करता. हालेलुया, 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 हालेलुया. व्हडा ताळ्यां, व्हडो सुखदान काळजो जाता आनी हें उतर आमचें तें काम करून दी. हें उतर आमच्या जिवितान आशिर्वादी जावन दी. ह्या उतराद्वारे पिडा शेडा अंकर बनपस बंदड्यो वजन सकट पयस वचून दी. हें उतर आमकां वॅक्सिनेशन जावन दी. ह्या उतराद्वारे आमच्या भितरली पिडा शेडा घूण जावन दी. देवाचें उतर आमकां आमचें मोत नितळ करून दी. आमचें जिवीत पवित्र तुजे सुक्तेन भरून दी. टच लॉर्ड, ब्लेस अस लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. तळयो भेटून तू सत तुझे उत्तर सत. तू सकत, तुझे उत्तर सकत. तू नीत तुझे उत्तर नीत. तू सुनीत, तुझे उत्तर नीत. तू भलायकी तुझे उत्तर भलायकी. तू भलायकी, तुझे उत्तर भलायकी. तू जीव तुझे उत्तर जीव. तू जीव, तुझे उत्तर जीव. तुझे उत्तर अमर, तुझे उत्तर मधुर, तुझे उत्तर संतोषता. जेसू तुझे उत्तर गुण करता. तुझे उत्तर अमर, तुझे उत्तर माधुर, तुझे उत्तर संतोषता. जेसू तुझे उत्तर गुण करता. हालेलुया, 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 हालेलुया. तुझ वाट, तुझे उत्तर वाट. तुझ उसवाड, तुझे उत्तर उसवाड. तुझ दया, तुझे उत्तर दया. आळवतले सकट, बाळवतले उतर. तुझ वाट तुझे उत्तर वाट. वाट, तुझे उत्तर वाट. उसवाड तुझे उत्तर उसवाड. उसवाड, तुझे उत्तर उसवाड. दया तुझे उत्तर दया. दया, तुझे उत्तर दया. हळवतले सकड बळवतले उतार. हळवतले सकट, बळवतले उतर. तुझे उत्तर अमर, तुझे उत्तर मधुर, तुझे उत्तर संतोषता. जेसू तुझे उत्तर गुण करता. तुझे उत्तर अमर, तुझे उत्तर माधुर,
तुझे उतर संतोष हाडता जेजू तुझे उतर गुण करता Alleluia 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 Thank you, Lord. दुनियात आमच्या काळजाचे दवरया एक गडीभर मौनपणी मागा प्रेज द लॉर्ड तळयो भेटून देवा कारखान्या व्हडा तळयांनी बशी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हांवें वाचलें तुमच्या खातीर लुकाचो वांजेल 26 लूक 24 एम्माउसाच्या गडितांत देवाचें उतर जेजू कशें तांकां विवरण दिता थंय जावन आमी सविस्तार रितीन पळयलें देवाच्या उतराचो महत्व कितें देवाचें उतर कित्याक वासी जाय कित्याक ध्यान करी जाय आमच्या जिवितांत वैगी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पुरो जालेंगी प्रेज द लॉर्ड तुमकां कितें तुमकां बसोवंक पाद्र्याबान बांक दिले आतां फॅनाक घाल्यात म्हाका उबें रावंक सांगलां पाद्र्याबान प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जेजू खातीर उबें रावतना थकना हांव आमी सकाळीं खाणा जार आसलें हांव 10 वरां तावन 1 वर मुसो ते रेतेर दिली थंय तावन हांगा धांवन आयलें हांव जेवून आतां हांगा तावन 7 वरां मुसो 3 दीस थंय 3 दीस हांगा पूण ओडना देवाची उतर बोळ दिता घटाई दिता संतोष दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी आमचो भाव अविनाश दिव्यवाणी लायव्ह यूट्यूब चॅनलार घालता तुमचे रेतेर प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आतां ह्या एम्माऊस वाटेचें घडीत आनी ह्या कोरोना काळाचें घडीत सेम आमचें पळया 26 आवाज वर आसल्यार काडया आमी ते नियाळया 24 कितें जालें आनी त्याच दिसा तांचे मदले 2 जण जेरुसलेमांत तावन 7 मैलां पयस आसलेल्या एम्माऊस नांवाच्या हळ्ळेक पयण करून वेताले त्याच दिसा म्हळ्यार खंयच्या दिसा जेजूक खुर्सार मारल्या दिसा जेजू खुर्सार मारन पणव्यांत निके पिल्ल्या दिसा तुमी चिंतया मोर्न जाल्ल्या दिसा तुमी संतोशान आसतात गी कितें आसता दूख आसता तुमच्या पिरगजीन कोणी अवघडान मेलो अवचित एक्सिडेंट की उदकांत की कितेंय जावन मेलो ह्या कोरोनांत अवघड हांगा एका खंयच्या पिरगजीन एक भयण आसली ती सरल्या हांवें आयकलें कोरोनान टावनांत म्हण दिसता न्ही गे मग ताणें मागोवंक सांगलें आनी बारी बरी व्यक्ती बोऱ्यांकी कोट्यांकी सकाळांकी त्या दाळा जेजून आमकां सांगलां एक सांगलां जेजू वैमू तयार रावा फाल्यां गी आज गे कोणाक गोतू सकाळीं राती न्हिदली सकाळीं उठता म्हणली गॅरंटी आसा गी कोणाकी गॅरंटी ना आमची गॅरंटी देव प्रेज द लॉर्ड त्या खातीर आमी देवाचेर आमची गॅरंटी मागणें सकाळींचें सांजेचें मागणें देवाचें उतर तें आमकां दिता त्या खातीर आपयतना आमी वच जाय कशें वेता कित्याक वेता आमकां कोणाकी कळीत ना आनी कोणेय ताका सवाल करूंक जायना प्रेज द लॉर्ड त्या खातीर त्या दीस कितें जालें जेजू कुर्सायलें जेजू कुर्सावन जिजस निकेप जाल्लो निकेप जावन पळया तुमी जेजूच्या कुर्सा पोंदा क्लेयोपाची बायल आसली मोरी तांचे सांगत आसली हांव चिंता क्लेयोफ आनी ताची बायल थंय गेल्ली क्लेयोफ एक जेजू सोशीस जावन आसलो पाटी येवना ती थंयच रावली कोणा स्त्रियां उठ्ठो हाजे उठ्ठो आनी एकलो शिस पाटी आयलो म्हण सांगता बायबल म्हणटा त्याच दिसा तांचे मदले 2 जण जेरुसलेमांत 7 मैलां पयस आसलेल्या एम्माऊस नांवाच्या हळ्ळेक पयण करून वेताले घडिल्ल्या सर्व संगती विशयान ते एकामेका उलयत आसले खंयच्या विशयान उलयत आसले घडिल्ल्या सर संगती विशयान म्हळ्यार जेजूचें मरण ताका मरण केल्ली रीत ताका पुरली रीत हे सकट उलयत आसले आमी तशेंच ह्या दिसांनी टीव्हीर फुल्ल कोरोना आमी बसून घरा कोरोनांत उलयताले हांव सकट थंय कोरोना हांगा कोरोना बरें अटॅक जाल्ले कोरोना मुगो शोभो भयणीनो
आमी खंयच्या गडितांत जियेते आसांव, आमी दुखाच्या कोंडांत आसांव गी संतोशाच्या संदेशान आमी जियेता आज आमी विचारी जाय. आमच्या कडेन सडावत अशी स्टोरी आसात पळय पुरो दुखांची. हांव हांगा खंय चेर घालून बसल्यार कोणा बरोबर उलोवंक काय म्हळ्यार एक एक वर न्हय बाबा 2 वरां आसतात. हांची दुखां इतलीं बांदून दवरलीं काट प्रेज द लॉर्ड. ते वालीचे काट करतात न्ही कसराच्या बरोबर तशें काट प्रेज द लॉर्ड. म्हळ्यार गडितां आज आमचो प्रॉब्लेम कितें, आमची गडितां गूण करता देवाचें उतर. समजलें गी आज आमच्या जिवितांत देवाचें उतर कित्याक जाय तें देवाचें उतर आतां कितें तें देवाचें उतर विसरल्यात. त्या कोडू गडितांत सती आसात तेंच उलोवन आसात. तेंच उलोवन हे एम्माऊस वाटेर कितले किलोमिटर कितले मैलां 7 मैलां म्हळ्यार 11 किलोमिटर. आदीं बरो मैलां म्हणटाली, आतां बरो किलोमिटर जाला 1.5 किलोमिटरच्यान वयर जाता दिसता एक मैल. तशें 11 किलोमिटर पळया. आतां तांची पावलां संतोशाची पावलां जाल्लीं की 12 पावलां जाल्लीं. 12 तुमी सॅड मुवमेंट आसतना देवा म्हज्या केदाळा दीस येता की पाद्र्या बायक पोवटी बेड्डार न्हिदोन क्वॉरंटायन जावन आसतना 7 जाणांनी फोन केल्ले आसा केदाळा क्वॉरंटायन मुक्त जाता की फादर. पिशें लागल्या बरी जाता फादर. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. पण आनी थोड्यांनी म्हळ्यार घरा भितर आसून इस्काला भुरगीं वचना न्ही भुरग्यांक पिशें लागलां पाप म्हळ्यार तांकां काल करचें गुतू ना. थोडीं क्रिएटीव जावन कितें म्हणी बरें करूं पळयतलीं बरें कितें म्हणी आसा टॅलंटां भायर हाडटलीं. हांगाय हे जडायेची 12 पावलां घालून येते आसात. आनी कितें जालें अशें सांगाता उलयत आनी चर्चा करून वेता आसतना पळय ते उलयत आनी चर्चा करून वेता आसतना तांचे मदें कोण आयलो, जेजू आयलो. तुमी बारी बेजारे नासतना चर्चा करीत आसतना तुमच्या मदें कोण आसता आमकां कळीत जायना. प्रेज द लॉर्ड. जेजू आसा आमच्या सांगाता सदांकाल आसा. आनी ते जेजू आयलो खुद्दू जेजू तांच्या लागीं सरलो तांचे बरोबर सोलूंक लागलो पूण तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना. तांचे दोळे बांदलेले बरी जाल्ले. कितें जालें आज हाका म्हणटात कण्ण घट्ट म्हणटात. हाका खाल्या कण्ण घट्ट जालां सायबा म्हणून. दोळे बांदलेले बरी जाले आनी कितें जालें जेजून तांची वळख कोणाची वळख मेळ्ळी ना. पळय आज आमी संवसारांत बुडोन आसतना जेजूची वळख मेळटा आमकां आसाय. थोडीं आवयचें आयकनात बापायचें आयकनात हांकारी. थोडे फावटी म्हाका फोन करतात फादर म्हजें दूख घर सोडून गेलें फादर पूत घर सोडून गेलो फादर झगडें करून गेलो फादर. हांकारी आवय बापायक दुखोवन कुटुंबान दुखोवन वेचें हांकारपणू. तांकां जेजूची वळख ना. संवसाराचे प्रॉब्लेम आमच्या कथोलिकाचे प्रॉब्लेमी सुमेश वळख आसले जाल्यार आमचो समुदाय कितलो बळवंत जाता आसलो. आमचे ल्हान क्रिस्तांव समुदाय आमच्या वाड्या जमोत्यो आमचे बिरगस कुटुंबां थोडे फावटी आमी कोणाचे पांय वडचे घेवन पळयते आसा. प्रेज द लॉर्ड. पण आमच्या लायफूच तशें कोणेंय कुटुंबांत इतलें सेकलो बरें जातना पळोवंक जायना. सुमेची वळख कशी मेळटा. सुमेची वळख मोगाद्वारे मेळटा. सुमेची वळख सोंसणिकाये द्वारे मेळटा. कित्याक सुमी थंय आसा. तुमी पळयत रेतमेची देणी आनी फळां आयकल्यांत न्ही ती फळां कितें तो मोगो मैपास हें सगळें आमकां जिवितांत जाय. आज तें ना आमी थोडे आसात ते दडबडे आनी बडबडे केदाळा काले उलयतात कितें करतात गोतू ना. आनी थोडीं आसा ती जल्मोवचे पयलीं राग जल्मलो ताका तकलेर राग टेम्पर बंपर लॉटरी टेम्पर. ह्या टेम्परा धर्मना पळय तांचें जिवीत पिड्ड्यार जालां. वळख मेळना. जेजूची वळख आज आमकां जाय. बावतिजमांत आमी ताजी जाल्या ताज्या राजाची भुरगीं आमी जाल्या. तो आमच्या सांगाता ताणें सांगलां जो हांव सुवांचेर 16 वर्सार 33 हांव तुमच्या सवे सदांकाल आसतलो. आय वील बी वीथ यू टील द एंड ऑफ द वर्ल्ड. प्रेज द लॉर्ड. तुमी भियेनाकात. आज आमी भियोन गेल्या ताटलेवन गेल्या. ताची वळख आसा एक कितें म्हणटात संतक्रुसाची कूर घाल्यार जाली गी वळख. त्या खातीर आमकां पवित्र सभा शिकोवन दिता. आनी आज आमकां पापा साहेबांनी बरी शिकोवन दिली. आमी भाऊ भयणी फ्रातेली तुत्ती म्हणलें तशें एक विश्वपत्र आज सदां हांवें तें युट्यूबार कोंकणींत जे सेमिनारींत हांव धाडिल्लें पळयलें. हर एक टॉक हांवें आयकलें. कितल्या सुबित रितीन पापा आमच्या लागीं जेजूची वळख आमकां दिते आसा. पवित्र सभेचें काम कालें. पवित्र सभेचें काम इगर्ज्यो बांदच्यो बिल्डिंग बांदच्यो तें जाय. इस्काला म्हणजे तें मात न्ही तें जाय. तें आमच्या शिक्षणाक आमच्या संवसारांत आमी आसतना जाय. ताजून व्हर तें आत्मे बांदचें शिकोवन दिवची.
खरी शिकवण ताका दोतोर म्हणटात. ल्हान आसतना दोतोर नासता. PUC उपरांत दोतोर नोंद ना, मागीर दोतोर नेवच्या काजाराक, तेय 2 दिसाची दोतोर. प्रेज द लॉर्ड. हांव चिंतता एका लेखार ह्यो रेतेऱ्यो, कॅरिझमॅटीक रेतेऱ्यो ह्या आमच्या मागण्या पंगड ह्या रिट्रीट सेंटरां दोतोरनीची सेंटरां थंय वर्ड चेंज करीचे. दोतोरनीची सेंटरां कित्याक म्हण आमी दिवचें देवाचें उतर. तें देवाचें उतर आमकां देवाचें उतर वाचतना तेजी वळख मेळटा. हाजे आसा तें जिवें आनी खरें क्रियात्मक जाता केदाळा बायबल काण वाचतना, बायबलांत आमी देंवतना, बायबल प्रवचन करतना क्रियात्मक जाता. तांकां वळख मेळोवना, तांची दोळे बांदलेले बरी जाले. सबार पोवटी आमकां बरें पळोवंक जायना. देवान कितलीं आशिर्वादां ताका सांगतात काउंट इज ब्लेसिंग्स 1 by 1. ताची कितलीं ब्लेसिंगां आशिर्वाद आमच्या जावं पळय फिरगज कुटुंबाचेर कितलीं आशिर्वादां देवान दिवनात, कितलीं आशिर्वाद आमच्या कुटुंबान दिवनात देवान. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर आमी कांगाल जावचे न्ही, आमी भिवचे न्ही. जेजून तांकां विचारलें तुमी चलता चलता कसल्या संगती विशयी उलोवन तर्क करीत आसात. तुमी चलता चलता कसल्या संगती विशयान उलोवन कितें करीत आसात? तर्क. आमचें उलोवणें कशें गे म्हळ्यार घरा आमचें कांटी बोर दंपून दुसऱ्यांच्या मुठी बोर उस्तूचें. कोंकणां उस्तितात पळय वाल उस्तूचें. प्रॉब्लमेन्स ते चर्चा करीत उलोवन तर्क करीत ते आसात. हांवें सांगचें आसा आमी दोगां तेका सांगाता मेळटाना कितें मागणें करता ओंगी बरें सूख दूख उलयचें नाका म्हण सांगना हांवें. नाका जाल्ले खबरो चाडयो हेंच उलोवन आमी टायम वेस्ट करचो गी. आमी बरें कितें करूंक जायना. त्या खातीर तांचें उलोवणें तर्क करीत ते आसात. तवळ ते थंयसर रावले. पळय जेजू तांकां सवाल घालता. चलता चलता खंयल्यान तर्क करता तुमी, खंयल्यान चर्चा करतात. केदाळा जेजून तें सवाल उडयलें. ते बावडे थंयत रावले. थंयत रावल्या काल्याक तांकां शॉक जालो. कित्याक शॉक जालो? आतां एक उदाहरण आहे. तुमच्या मियारान काल्यांक घडीत घडल्यार सगळ्या मियार घरांक कळटा की ना? आतां वॉट्सॅप ईमेल सकट आसा, युट्यूबार पुरो कळटा, टीव्हीर कळटा. कळनातलो मनीस कोणी आसा जाल्यार हाळे तूं घालें नो हय सायबा पोरता हांव एक हप्त्यात हांव टीव्हीर वाटा वाटा सांगते आसात. मोबायलार पुरो पाशार जाते आसा. हांगा तांकां कळीत ना कोणा विशयान चर्चा करीत आसात तो तांच्या मदें जिवांत चलते आसा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. त्या खातीर जेजू तांकां तटाक करता, सवाल करता आनी ते थंयच रावल्ले. तांची तोंडां बावुरलीं. पळया तांची मुस्कारां बावुरलीं, तोंडां बावुरलीं. आतां आमी तोंडां बावोवन जिवोवची क्रिस्तांवांगी सॅड क्रिश्चन्स गी आमी. पळयल्यार केदाळा गी आतांगी मागीर उसळटा म्हणल्यार बरें आसा हांव गी टिकेट काडून घेवन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सी बायबल आमकां सांगता, पापा साहेब आमकां सांगता वी आर जॉयफूल क्रिश्चन्स. आनंद भरीत संतोश भरीत क्रिस्तांव आमी. आमी सॅड जावन जिवंक नजो, भियोन जिवंक नजो. आनी तांचे पैकी एकलो क्लेओफास नांवाचो ताका जाप दिवन म्हणलो जेरुसलेमाक आयिल्ल्या यात्रिका पैकी तूं एकलो सुपर्की कितें? ह्या दिसांनी थंय घडुल्ल्यो संगती तूं नेणाय? प्रेज द लॉर्ड. आतां संवसारान कोणाक कोरोना कोणाक ना कळीत ना म्हळ्यार तुमी आसतात. इतलें कोरोना एक वर्सान इतलें फेमस जालां, कोरोनान एडवर्टायजमेंट दिलां, आमकां पुरो कोरोना खाल्या म्हण कळ्ळां आतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. त्या खातीर तो सांगता थंय घडुल्ल्यो संगती तूं नेणाय. पळय परतून जेजू सांगता कसल्यो संगती? कितें करता जेजू? तांच्या काळजांत कितें तें अत्रेग आसा भायर काडटा, कितें टेन्शन आसा भायर काडटा. आज आमचे भितर कितें आसा तें आमी जेजू कडेन उलोवया, जेजू कडेन सांगया. प्रेज द लॉर्ड. त्या खातीर म्हणटा उलय सोम्या उलय, आयकता साकोर तुजो, सलय म्हाका सलय, जावन आसा आसरो म्हजो. उलय तूं. जेजू सांगता कितें तुमी उलोवन आसात? तुमचें उलोवणें सॅड. पळय हांगा त्या सगळ्या एपिसोडांत ते बावडे जेजू तांचे सांगता समकता. जेजू खंय वतय गुड्यार बसलो देव न्हय, खंय माट्यांत रिगोवन बसलो देव न्हय. जेजू आमचे मध्ये समकता. ही वॉक्स विथ अस.
आमच्या मदें चलता तो पवित्र सभा जेजूची कूड जावन आसा पवित्र सभेन तोसूं चलयता आमकां त्या खातीर ही आमच्यो रेत्यो ही आमची पवित्र कार्य आमी करता जेजू आमकां चलयता तो आमच्या मदें घात आसा आमच्या सांगात आसा तो खंय एक कडेन बसून हांगा येया म्हज्या पांयांक पडा म्हणना तो गोवळी तो एनिमेटर एक एनिमेटर म्हळ्यार ही कंपनीज नेम तांच्या सांगाता समको असो बरो गोवळी त्या खातीर जुवांव सोवांचेर 10 वसवर म्हणटा गोवळी आपल्या शिळ्या सांगाता आसा प्रेज द लॉर्ड गोवळी खंय गेली पोवन माट्यांत बिसर ना त्या खातीर आमी आजाक एका बिरगतशींत आमच्या लोकां खातीर आमी आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आमी क्रिस्तांवां एकामेका खातीर मजत करूंक आसा ह्या संवसारांत आनी जेजू तांचे सगळे सॅडनेस म्हळ्यार ती बेजाराय तो काण घेता भायर काडटा आनी तो तांकां विचारता कसल्यो संगती तांणी जाप दिली जेजू नाजारेना विशांतलो आतां जेजूची काणी जेजू कुत्त सांगतात कितले बागी पळय हे थोडे फावटी आमी जेजू कडेन वचून जेजूची काणी जेजू कुत्त सांगची प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी थोडी जेजू कॅटेकिझम दितात म्हळ्यार जेजू कांय गुत्तू ना म्हणून प्रेज द लॉर्ड तशें जावं नजो पळय हांगा कित्यांची अस्कत काय तांणी जाप दिली जेजू नाजारेना विशांतल्यो तो देवा आनी मनशा मुखार उतरान आनी कर्णेन एक बळिश्ट प्रवादी पळया उतरान आनी कर्णेन एक बळिश्ट प्रवादी आतां नेक्स्ट सवाल जेजून हांव जाल्यार विचारता आसलो बळिश्ट प्रवादी जाल्यार तुमी ताका कित्या फाटी येवंक नात करेक्ट की तुमी कित्या फाटी येवंक नात तुमी कित्या बेजारान फाटी येते आसात कित्या रडोन आसात बाये तूं कित्याक रडताय प्रेज द लॉर्ड जेजून म्हळें प्रेज द लॉर्ड आमी रडची परजा न्ही आमी बरवसाची परजा बरवसो आमकां आसा जेजू आमचो बरवसो जेजूचो बरवसो त्या खातीर आमी बरवसीनातली पिरगज कुटोंब न्ही देव आमकां बरवसो दिता बरवसाचें साधन जेजू जेजू द्वारी आमी मागता जेजू आमच्या मदें आमचो सोडवंदार तो कर्णेने बलीस प्रवादी आसलो आमच्या प्रधान याजकांनी आनी अधिकाऱ्यांनी ताका मरणाच्या फर्माण दिवच्याक धर्म दिलो आनी ताका कुरसायलो आतां सॅड पार्ट कितें म्हळ्यार आमी ताका पातयेल्ले ताका प्रधान याजकांनी धर्म दिलो आनी कुरसायलो हें सॅड पार्ट दिवच्याक ओके पूण इस्रायल पर्जक आतां कितें जालां इस्रायल पर्जक सडवण हाडटलो तो होस्सू म्हणून आमी बरवसून आसले आमी कितें आसले बरवसून आसले आतां आमचो बरवसो गेला प्रेज द लॉर्ड बरवसो आमचो थोडे फावटी नास जावंक पुरो कशें आमचें अस्कत काय वरवीं त्या खातीर आमी बरवसो वी शूड नेवर एवर गिव अप होप कोरोना आसूं दी कोरोना वचूं दी ना आसूं दी आमचो बरवसो आमी केदींच सांडूंक नजो जेजून आमकां सांगलां हांव गेल्ल्या नंतर हांव तुमकां आपोवन व्हरतां एक दीस तो आमकां आपोवन व्हरता आमचो बरवसो जेजू त्या बरवशान आमी जियेता इतलेंच न्ही आनी आतां हें सगळें घडोवन आज 3 दीस जाले हाचे शिवाय आमच्या मदल्या थोड्या स्त्रियांनी आमकां आकांतूंक केलें त्यो उजवाडच्या आदी समादेशाचें गेल्ल्यो पूण ताची कूड तांकां मेळनासतना त्यो फाटीं आयल्यो पळय आनीक शॉक तांकां ताजी कूड मायाक जाल्या हांचे वट्ट चलता म्हण तांकां गुर्तू ना प्रेज द लॉर्ड कूड मायाक जाल्या आनी आपणाक देवदूत दिश्टी पडले आनी तांणी तो जिवंत आसा म्हूण सांगलें म्हणाल्यो देखून आमचे पैकी थोडे समाधी सरशीं गेले आनी स्त्रियांनी सांगलें बरींच तांकां मेळ्ळें पूण तो तांकां पळोवंक मेळ्ळो ना आतां सॅड पार्ट कितें गे म्हळ्यार बेजाराची संगत कितें गे म्हळ्यार तो समाधींत ना तो खंय गेला तो आमच्या सांगातात चलते आसा ताची वळख आमी धरूंक ना आनी मुखार सांगता पळय तवळ जेजून तांकां सांगलें तुमी कांयच समजणी नातल्ले प्रवाद्यांनी सगळें सत्मानूंक सांगलें सगळें सत्मानूंक कितले फाटी तुमी काडा कोणी मार्काचो वांजेल 12 वसवर 24 मार्क 12:24 वेगी मार्क 12:24 मार्काचो वांजेल 12 वसवर 24 फरिशेवांनी ते न्ही मार्क 12 ओळू 24 26
जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें कितें ना पवित्र पुस्तकाची समजणी ना. पळया जेजून कोणाक म्हणलें फारिशेवांक. कित्याक पवित्र पुस्तकाची समजणी ना. आनी जेजून म्हळें बापा तांकां बक्षी. कित्याक तांकां नियमशास्त्राची समजणी ना. समजणी ना त्या खातीर तांणी तशें केलां. बापा तांकां बक्षी. समजणी ना देवाच्या सामर्थ्य विशयान ती कळीत ना. यू नीदर नो द वर्ड ऑफ गॉड नॉर द पावर ऑफ गॉड. आज कित्याक सुकोन पडटा आमी बस बाय. कित्याक आमी सुकोन पडटा देवाची उतर आमकां कळीत ना. त्या खातीर आज आमकां देवाचें उतर कळटा आसतना आमचें थंय बदलाव आनी परिवर्तन येसय. हांकां देवाचें उतर कळीत नातलें. हे दोग शिसांक त्या बेजाराच्यो काणयो न्हू आपणाचे जिणये फाटी येताले ते. जेजू थंय तांच्या मदें समकता चलता मार्गदर्शन दिता समालोचन करता. आनी हांगा सांगलें उतरां पळया तुमी कांयच समजणी नातल्ले. प्रवादिनी सांगलें सगळें सतमानूंक कितले पाठी तुमी. आज आमी समजणी नातले जावन जियेता ओंगी. प्रवादींचे बूक जेजू विशयान वाचता ओंगी वांजेल वाचता ओंगी. क्रिस्तान आपल्या महिमेंत रिकच्या आदी हे सगळें सोदची गरज आसली न्ही. हे सगळें क्रिस्तान सोदची गरज आसली न्ही बायबला प्रकार. उपरांत ताणें कितें केलें तांकां बायबल क्लास काण गेली. दोतोर्न काण गेली. ती दोतोर्न कितलीं किलोमिटर हांव चिंता एक 7 मैलांत एक 2 मैलां हे उलयल्यात. ताज्या उपरांत उरलें पुरो मैलां जेजू उलयला 5 मैलां. प्रवाद येता उलय जाल्यार सुलाभ आसाय. पळया शिकोवन पळया. एक वाटेर वॉकिंग रिट्रीट त्या खातीर सारबार पोटी आमी आयकता वॉकिंग विथ जीजस. वॉक विथ जीजस, टॉक विथ जीजस, लिसन टू जीजस. जेजू सांगता समको, जेजू सांगता उलय, जेजूक तूं आयक, लेक्सियो दिविना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. पळय जेजू पयले तांच्या घराणे आयकता. ताजे उपरांत जेजू तांचे लागीं उलयता. जेजू तांचे सांगता रावता. जेजू तांकां येवकारिस्त जाता. आनी हांगा सांगतात उपरांत मोइशे तावन सुरकार ना. सोर प्रवाद्यांनी पळया मोइशे तावन सुरकार. एझेकियेल, जेरेमिया, इसाया, आमोस कोण सक्कड प्रवादी दानियल सक्कड प्रवाद्यांनी आपणा विशयांत बरयल्लें. सगळ्या पवित्र पुस्तकी आनी सोर प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकी म्हळ्यार इन ऑल द स्क्रिप्चर्स. पळय हांगा रिवेलेशन दिलां आमकां. सगळ्या पवित्र पुस्तकी प्रवाद्यांनी मोइशे विशयांत बायबलांतलें सगळ्या पवित्र पुस्तक उरलेल्यांच्या पवित्र पुस्तकांनी जेजू विशयान बरयलां. त्या खातीर तें ताणें तांकां विवरून सांगलें. आमकां विवरण दिवचें जाय जें आमच्या सर्मांव सांग पुरो. तो पुरो थोडे फावटी युट्यूबार तुमी पळयतात मस्त इंग्लीश कोंकणी भाशेन दुसऱ्या भाशेन तें विवरण मेळटा आमकां. बऱ्यो रेतेऱ्यो बऱ्यो संगत्यो आमकां मेळटात. उलयत वेता वसूंक जाय ते हळ्ळेक ते येवन पावले. आनी जेजून आपूण फुडें वेता अशें केलें. पूण ताका तांणी परातून म्हळें. पळया देवाचें उतर आयकतना आमकां कोणा सांगता रावया म्हण जाता. जेजू सांगता. जेजूक आमच्या घरा आपोवया म्हण जाता. ओयगी जेजू ये म्हज्या काळजान राव म्हज्या सांगता. त्या खातीर आमी म्हणटा न्ही एकांतार ये जेजू म्हजे थंय राव जेजू म्हजे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका कांय. जेजू ये. त्या पळयता जेजू खाम आमगेर ये. आज तांकां गोतून ताचो ठिकाणो खंय कितें काय ह्या काळोख जालो आतां. ह्या काळोखाक खंय येता गाय. आतां म्हणे बॅटरी आसा. ताज्या पयलें चुडेती आसल्यो. ताज्या पयलें दोंदी आसली. आतां आदीं पयलें कांय नासलें. काळोखाक सोलो अंदाजे सोलोन येतालें हांव. हो खंय वचून काळोखान दांटोवन पडटा गी पाप. तांकां भिरमोत आयली. प्रवाचका वयर भिरमोत आयली. आनी ताणें कितें केलें ताका घरा पयलें. पळय कितलें बरें काळीज तांचें. ते बावडे जावन आसल्यार कश्टांत आसल्यार आमच्या कडेन आसलें इल्लें वांटून काय आमचो कब्बू सोर्दो तुका दी आमची चापाती अर्दी तुका दिता हांव. प्रेज द लॉर्ड. कितलें बरेंपण पळया तांचें. तें बरेंपण येवं कारण कितें ताची उतरां. ताचें उतर आमकां बरेंपण हाडटा. एका फिरगस कुटुंबान बरेंपण हांवें पळयलां 22 वर्सां हांव रेतेर दितना कितलेशा फिरगस कुटुंबांनी बरेंपण जालां.
कितलेशा कॉलेजींनी बरेंपण जालां, कितलेशा गांवांनी बरेंपण जालां. बरेंपण जिजू बरो, त्या खातीर म्हणटा बरो आनी कालत्या काळज असो तो बरेंपण आमच्या गांवांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या मनांत, आमच्या जिवितांत तो हाडटा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. आनी जेजून आपूण फुडें वता अशें केलें, पूण ताका तांणी परतून म्हळें आमचे सांगाता राव, आतां सांज जाली आनी घडयेन दीस बुडतलो. देखून तो तांच्या सांगाता रावूंक भितर सरलो. पयलें तांच्या सांगाता सरलो, तांचें ग्राणें आयकलें, तांकां देवाचें उतर ताणें विवरण दिलें, तांच्या घरा रावोंक भितर सरलो. आज जेजू आमच्या सांगाता समकता, आमकां आयकता, आमकां ताजी सुवार्ता पवित्र सभेद्वारी तो दिता आनी तो आमच्या घरा भितर येता. त्या खातीर आमी म्हणटा काळजान म्हज्या, मनान म्हज्या जेजू ये, कुटुंबान म्हज्या, जिणेन म्हज्या जेजू ये. जेजूक आमी आपयतना 100% जेजू आमच्या जिवितांत येता. आनी कितें जाता उपरांत तांच्या सांगाता जेवणार आसतना, आतां सांज जाली, घरा गेल्लें आसत आनी जेवण कालें बरो आसलेलें तयार केलें ना, रेडीमेड आमकां वता इस्रायल गांवांत सडावत आमच्या हांगा चपाती ब्रेड्डा बरी तांचो ब्रेड आसा काबूस म्हणटात तें ताणें घेतलीं आनी ताका इल्लें आसल्यार ताच्या सांगाता लावंक आसल्यार कावयेत. आनी जेजून कितें केलें, जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो. पळया खंय आसतना जेवण म्हळ्यार कितें, एकवट. कोणाक आमी आमच्या मेजार बसयता, मोगाच्या व्यक्तीक बसयता, रागाच्या व्यक्तीक बसयता हंगी ना. घरा जेवणचें एक एकवट. आज कशें जेवतात म्हळ्यार एकलो मोबायल काडून घेवन जेवता, आनी एकलो टी व्ही मुखार जेवता, आनी एकलो खंयी ताच्या भायर खंयी बसोन जेवता, काटयेर बसोन जेवता. आज आमी खंय खंय जेवता. न्हिजोवन आदी म्हाका उडास आसा, आमी सक्कड सांगाता बसतले, हांव माय वाडटली, बाब मागण्या करतलो, सकडांनी सांगाता जेवंक आसलें. प्रेज द लॉर्ड, आसलें वांटून जेवतलें हांव. आज दाराबस्त आसा, सांगाता बसोंक जायना, प्रॉब्लेम जाला. प्रेज द लॉर्ड. त्या खातीर आज आमकां कितें जाय जाय, देवाचें उतर मात्र वाचल्यार पावना, एकवट सारको जाय जाय. त्या खातीर आमकां बडोवंत जाय जाय आमच्या ल्हान क्रिस्तांव समुदाय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. पळया ल्हान क्रिस्तांव समुदायांत सबार शिकता आमी कशें एकवटीत जायचें, कशें संघटीत जायचें. कित्याक पवित्र सभा ल्हान क्रिस्तांव समुदायाची सभा. मग शुभ म्हणून थंय देव काम करता, थंय देव रावता, थंय देव भितर सरता, थंय देवाचें उतर आमी वांटून घेता, जियेता, बरी कार्य आमी करता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. उपरांत तांच्या सांगाता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो. पयलें, दुसरें अर्गां दिवन तो मोडलो, तिसरें तांकां दिलो. आमी हेंच येवकारिस्त. येवकारिस्त म्हळ्यार एकवट, आगापे म्हणटात ताका, एक मोगाचें जेवण. त्या जेवणांत जेजू कोरोसो हाजार आसा. तांकां ताणें उंडो घेतलो, अर्गां दिलीं, मोडलो आनी तांकां दिलो. पळया जेवणार जेजू तांच्या सांगाता बसलो, उंडो घेतलो, अर्गां दिलीं, उंडो मोडलो, तांकां दिलो. जेजू नव्या संवसारा पासून मोडलोलो उंडो. देवाचें उतर. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तेदुआ तांचे दोळे उक्ते जाले. खंय उक्ते जाले? उंडो घेताना. येवकारिस्त आमचे दोळे उक्ते करता. आमी इगर्जेंत, आमच्या इगर्जेंत प्रधान जावन कितें आसा? येवकारिस्त. आमी केदळा सांगाता मेळटा हर एका दिसा मिसाक आयतारा. आनी हांगा कितें आमी संभ्रमता? येवकारिस्त. तो आमचे मदें आसा. त्या खातीर येवकारिस्ताक येतना आमी देवाच्या उतरा कडेन येता, देवाच्या पुता कडेन येता. थंय येवकारिस्तीक प्रधान याजक कोण? तो याजक न्ही, जेजू. तोच थंय आसता, ओर्तो याजक, खरो याजक. आनी तो याजक हांगा आमी मिनिस्टिरियल म्हणटा, आमकां मिनिस्ट्री दिल्या सेवा करूंक. ताच्या जाग्यार आमकां ताच्या मिसांव आमी करता. न्ही जावन आमी सगळ्यांनी सांगाता मेळोन येवकारिस्त भेटोवचें.
प्रेज द लॉर्ड. त्या खातीर हांगा लेट येवचें, पयस येवचें, भायर रावचें हें पुरो येवकरिस्तांत आसूंक नजो. आमी एकवटीत कुटुंब, एकवटीत भाव बांदावपण, एक कोडू क्रिस्ताची. त्या खातीर एजाक म्हणटा क्रिस्ताची कोडू. मग भाव भयणीनो, ते दुवान तांचे दोळे उक्ते जाले, ताची ताणी वळख धरली आनी तांच्या दोळ्या मुकलो तो नपयस जालो. ताची वळख धरूंक तांची दोळ्यांची कोवळां पडलीं, दोळे बांदले बरी जाल्ले. सबार पोटी संवसाराच्या फाटल्यान, पथका फाटल्यान, ह्या सकड वायट वडण्या सोया फाटल्यान, बुलोवण्या फाटल्यान आसतना दोळे बांदले बरी जातात. आज आमचे दोळे बांदले बरी जावचे नाका, आमचे दोळे उक्ते करया. आज ही सुवार्ता देवाचें उतर आमकां दोळे उक्ते करता. ह्या करेजमांत आमी करचे रितेर आमच्या जिविताचे दोळे उक्ते करता. ह्या दोळ्यांनी न्ही, आमच्या जिविताचे हाचे भायर आमकां आत्मीक जिविताची सकत आमकां कितें कळटा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी थवळ एकामेका ते म्हणूंक लागले. वाटेर तो आमच्या लागीं उलोवन आसतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमचें काळीज आमचे भितर पेट्टालें न्ही, पण इट बर्निंग. देवाचें उतर आयकतना पेट्टालें न्ही. तेच घडये उठून ते जेरुसलेमा फाटीं गेले. कितले मैल आयिल्ले? 7. कितलीं मैलां फाटीं गेले? आतां काळोख जालो म्हूण भियान रावले गी. आतां बॅटरी जायचे आसले गी, टॉर्च जायचे आसलो गी. जेजू भितरलो उजवाड तांकां मेळ्ळो. भितरलो उजवाड मेळटना जेजू तांचो राय धनी जातना भेम पयस गेलें, निरास पयस गेलें, बेजाराय पयस गेलें. ते हांव चिंता फाटीं येतना चलोवंक ना, दवलेत 7 किलोमिटर, 7 मैलां. प्रेज द लॉर्ड. संतोश आसतना आमकां धांवतना संतोशान कशे दीस येतात कळना न्ही. आमची मोगाची कोणी घरा आसल्यार दिसत गेल्ले कळना सायबा म्हणून. तुम्ही म्हणून पळय तिसऱ्या दिसा 3 दीस रेतेर फादर कशे गेले ते म्हण कळोना फादर. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक संतोश आमकां सोमी दिता, कोरो संतोश. देवाचें उतर कोरो संतोश आमकां दिता. आनी ते वचून संतोशाची बरी खबर तांकां सांगी लागले. प्रेज द लॉर्ड. दोनी हात आमच्या काळजाचेर दवरया. काळजान म्हज्या, मनान म्हज्या जेजू तूं ये. हें जिवीत आशिर्वादीत करूंक तूं ये. काळीज म्हजें संतोशान भर, आनंदान भर, आशिर्वादान भर. जेजू नीट बसया, नीट बसा फाटीचो कोणो, दोळे दांपा. आज जावंक पुरो आमकां दोळे बांदले बरी जाल्यात, आमकां ताची वळख कळनातले बरी आमी जियेता. आज ह्या रितीन ताची वळख तो आमकां दिता, तो आमच्या लागीं उलयता. ह्या वाटेर आमी समकतना ते एम्मा वाटेर घडलेलें घडीत आज ह्या कोरोना दुयें आमच्या जिवितांत घडलां. आज आमी कांगाल जाल्या, भियेनाकात. तो आमच्या घरा येता, आमच्या कुटुंबांत येता, आमच्या जिवितांत येता, आमकां तो आशिर्वादीत करता. हे जेजू म्हणून ताका आमी स्वागत करया. कळसान म्हज्या, मनान म्हज्या जेजू जेजू तूं ये. रावोक जेजू तूं ये. कळसान म्हज्या, मनान म्हज्या, कळसान म्हज्या, मनान म्हज्या जेजू जेजू तूं ये. रावोक जेजू तूं ये. संकट सांगता जेजू जेजू तूं ये. रावोक जेजू तूं ये. जेजू मोगाळ तूं ये. जेजू मोगाळ तूं ये. जेजू दयाळ तूं ये. जेजू दयाळ तूं ये. जेजू मोगाळ तूं ये. जेजू मोगाळ तूं ये. जेजू दयाळ तूं ये. जेजू दयाळ तूं ये. जेजू जेजू तूं ये.
जेजू जेजू तूं ये रावोक जेजू तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावोक जेजू तूं ये कुटुंबान म्हज्या वावरान म्हज्या मान म्हज्या वावरान म्हज्या कुटुंबान म्हज्या वावरान म्हज्या जेजू जेजू तूं ये रावोक जेजू तूं ये जेजू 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 तूं ये रावोक जेजू तूं कुटुंब म्हजें ये संतोषान भरतो कुटुंब म्हजें संतोषान भरतो कुटुंब म्हजें मैपासान भरतो कुटुंब म्हजें मैपासान कुटुंब म्हजें भरतो संतोषान कुटुंब म्हजें संतोषान भरतो कुटुंब म्हजें मैपासान कुटुंब म्हजें मैपासान भरतो जेजू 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 भरतो संतोषान मैपासान भरतो जेजू जेजू भरतो जेजू जेजू भरतो संतोषान मैपासान भरतो जेजू जेजू सुमियांश भरतो देवाचें उतर हांवें बरकट केलां हे देवाचें उतर आयकुनचे भुरग्यांच्या कुटुंबाचे संतोष आनी मैपास देवान येवन दी एम्मा वटेर तुवें देवाचें उतर ताका विवरण दिलें आज तुज्या नांवान हें उतर हांवें बरकट केलां हें उतर ताका फेकोवन हाडून दी सकत हाडून दी आशिर्वादान भरून दी बनकर बनबस बंदर ताका राखो दवरून दी तुनी हात वयर मारून तुनी हात वयर मारून जेजू जेजू भरतो एकवटन उल्हासान भरतो हालेलुया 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 व्हड्या ताळ्यान व्हडो सुखदान व्हडो सुखदेन जेजू आमकां तुजे एकवटान बरो ह्या देवाचे तुजे सुखदेन बरो आमचे दोळे उगाड पवित्र तुजे कृपेन आमकां बरो आमचे गुणे पडस कर काय बक्षी टच anoint us Lord heal us Lord हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड तळयो भेटून आमी देवाक अर्गां दिवया आतां आमी मिसाच्या बलिदानाक वेतले हांव मिसाच्या बलिदानांत आमी प्रसंग आयकतले हांव तशेंच आराधनाद्वारे आमी देवाचें विशेष बेसांव आज घेवंक वेतले हांव तुका नावाडतां सुमिया दिनवाशी काळजा उपकार मानता जिणेंत आमच्या तुज्या विचितेण्याक सुम्या कितें पाटी आमी दे भक्तीन उर्बेन तुका नावाडतां सुमिया दिनवाशी काळजा उपकार मानता जिणेंत आमच्या तुज्या विचितेण्याक सुम्या कितें पाटी आमी दे मोगान तुज्या सुम्या आमकां तुवें पसलाय राखलाय दयेन तुज्या काळजान मनान आमकां तुवें एकवटायलाय गोपान क्रिस्ता जेजूच्या भक्तीन उर्बेन तुका नावाडतां सुमिया दिनवाशी काळजान उपकार मानता जिणेंत आमच्या तुज्या विचितेण्याक सुम्या कितें
पाटी आम्ही बाबाचे पुत्राचे पवित्रतेचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्रतेचो एकवट तुमची सभे असो. तुमच्या सवे असो. आमच्या या गरजेत 3 दिसाचे आम्ही आसा केल्या. देवाच्या उतरावयर आम्ही करून या योगरिस्ताच्या बलिदानांत देवाचे उतर जाल्ल्या जेजू क्रिस्त आम्ही सेवको वेताव आराधना करताव आणि जेजू बसयल्ल्या प्रमाणे आम्ही त्याच्या आशीर्वादाने करताव. ताका आम्ही साक्ष जाता. तर हेर आमकां क्रिस्ताक साक्ष जावन जियोवप आपोवप दिता. म्हज्या भाव भयणीनो, न्यायपंचमनी प्रसंग देवाच्या उतराच्या आदाराचेर तें उतर आमचे भाव करता. तर दोनी हातांच्या काळजाचेर दवरया, दोळ्यांचेर दवरया आनी सकल करता. अस्कत्याक ओळ दिवच्या खातीर क्रिस्त ह्या संवसाराक आयलो. आज ह्या युकारिस्ताद्वारे तो आमकां आपुलता गुण करता, नितळ करता. युकारिस्ती बलिदाना पवित्र बरें वांटो घेवच्या खातीर आमची अस्कताय आनी ओळख घेवया. कालत्या काळजान मुखेस्त मनान पश्चाताप भोगणारी काळजान सुम्या समोर आमी लावया आनी हें बलिदान पवित्र बरी आमी पेटोवया. भारतीय अस्कताच्या ओळखून सांगत आमया, हांव भारती सर्व बलिदान देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो हांव सर्व सांगता मनान चिंतनानुसार आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो पवड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच सांकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करत म्हणून प्रार्थना मागता. सौम्याका कुतकर, सौम्याका कुतकर, क्रिस्ताका कुतकर, क्रिस्ताका कुतकर, सौम्याका कुतकर, सौम्याका कुतकर. बोलपाच्याने केत्रासारखी आणि दर्यावेलेचे रेव्यासारखी अगणित संतास तुवें तांकां बसयलय. सोम्या, आमी आतां सगळ्या राष्ट्राप्रास ल्हान जाल्ल्या आमच्या पातक्याक लागून सगळे प्रत्वे वयर आज लोक आमचे बेपारवा करता. ह्या कालार आमकां कोणूच फुडारी ना, प्रवादी ना, राय ना, होम ना,
यज्ञ ना अन्नबली ना धूप ना तुझे मुखार प्रथम फल भेटोंकू आणि तुझी कृपा जोडून घेवंकू जागो ना तरी दुखेस्त काळजान आणि कळत्या मनान आमी येताव आमचो स्वीकार कर बकऱ्याच्या आणि पाड्याच्या वा हजाराच्या हजार पुष्ट शेलयांच्या होम बलियो भशेन आज आमचें बलिदान तुका मानो सगळ्या काळजान तुजो पाटलाव करूंक आमकां निर्मी कित्याक तुजेर विश्वास दवरतात ती केदींच लोजेक पडची नात आतां आमी सगळ्या काळजा तुजो पाटलाव करताव तुजी भिरांत धरताव आनी तुजे मुखामाल सोदताव आमकां लोजेक पडोवंक दिनाका बगा तुजे दुलाबयेन आनी तुजे वोट काकूल दिन आमकां चलय देवाचें उतर हे तुझो सल्लो पडतल्यांक सर्वेश्वर देवा जाल्या तुज्यो वाटो भोव मोगाच्यो तुझो सल्लो पडतल्यांक सर्वेश्वर देवा जाल्या तुज्यो वाटो भोव मोगाच्यो तुज्यो वाटो वळखून दी मोगाळा देवा तुजे मार्ग दाखोवन दी दयाळा बापा सता वाटेन चलोवन वर शिकय तूं म्हाका जिणेन म्हजे तारक जावन सांबाळ धर म्हाका तुजो सल्लो पाळतल्यांक सर्वेश्वर देवा जाल्या तुज्यो वाटो भोव मोगाच्यो तुजो सल्लो पाळतल्यांक सर्वेश्वर देवा जाल्या तुज्यो वाटो भोव मोगाच्यो सर्वेश्वरा उडास कर तुझे उदारपण विसर नाका तुजो मोग तुजी दयाळाय हांवें केल्ली पातकां दयेन तूं बगस तुज्या मोगाक सरी जावं उडास म्हजो कर तुजो सल्लो पाळतल्यांक सर्वेश्वर देवा जाल्या तुज्यो वाटो भोव मोगाच्यो तुजो सल्लो पाळतल्यांक सर्वेश्वर देवा जाल्या तुज्यो वाटो भोव मोगाच्यो उबे रावया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी राया आतां तर म्हणटा सर्वेस्पर सगळ्या काळजान म्हजेशी फाटी येया कित्याक हांव सगळोच बळो आनी काकुळदा वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी राया सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो मातेवा परमणे जेजू क्रिस्तची शुभोरुता महिमा तुका सोम्या तवळ पेद्रोनो जेजू सरशिणेन विचारलें सोम्या म्हजो भाव म्हजेर सूख करीत आसा जाल्यार कितले फावटी हांवें ताका बक्षीस जाय
7 फावटी जेजून ताका जाप दिली. 7 फावटी न्ही बगार 770 फावटी. सर्गेंचे राज अशें म्हणयेत. एक रायान एक फावटी आपल्या साकरा लागचें लेख घेवंक शिवेली. लेख घेवंक धरलें तितलेंच कोरोडांनी ताका देवे आसलेल्या एकल्याक ताचे मुखार हाडलो. पण फारीक करूंक ताचे लागीं कांयच नासलें देखून ताका ताच्या बायले भुरग्यांक आनी ताचें म्हूण आसलेलें सक्कड विकूंक जाय म्हूण ताच्या धन्याची हुकूम जाली. तवळ तो साकोरू धन्याच्या पांयां पडोन म्हाका थोडी पुरसत दी आनी तुजें सगळें हांव फारीक करता म्हणून परत लागलो. धनी साकराचेर मोवाळ्ळो आनी ताचें रीण माफी करून ताका वचूंक सोडलो. पूण हो साकर भायर गेलो तितलोच ताका मेळ्ळो ताचो सांगाती साकर. ताणें हाका 100 रुपया देवा आसलें. हाणें ताका धरून उबो केलो आनी ताचो गळो चिरडून म्हळें, म्हाका देवें आसा तें आतांच फारीक कर. तवळ तो सांगाती साकर हाच्या पांयांक पडोन म्हाका थोडी पुरसत दी आनी तुजें सगळें हांव फारीक करता म्हणून परत लागलो. पूण हो साकर आयकना जालो. मात्र न्ही ताणें रीण फारीक करीसर ताका हाणें बंदेन दवरयलो. घडिल्ली संगत पळोवन हेर साकरांक भोव चड दुखलें आनी जाल्ली सगळी गजाल ताणें येवन आपल्या धन्याक कळयली. तवळ धन्यान त्या साकराक आपणा हुजीर आपोवंक लावन म्हळें, नश्ट्या साकरा, तुवें म्हजे लागीं परतलें देखून हांवें तुका सगळें रीण माफी केलें. तर हांवें तुजी दया केल्ले बरी, तुवें तुज्या सांगाती साकराची दया करी जाय आसली न्ही. धनी इतलो रागान पेटलो की आपणाक देवें आसलेलें तें सगळें फारीक करता म्हणसर त्या साकराक ताणें कसाब्याच्या अधीन केलो. आनी तुमी हर एकलो तुमच्या भावाक काळजांतावन बक्षिनांत जाल्यार म्हजो सर्गेचो बाप तुमकांय तशेंच करतलो. देवाचे उतर हे. हालेलुया. अर्गान तुका आसुमिया जेजू. होगळाप तुका आसुमिया जेजू. हालेलुया. जेजू क्रिस्त ते मोगाच्यो भाव भयणीनो, आयची वाचपां आनी आमचो नियाळ त्या वाचपांक लक्ती जाल्लो नियाळ दिवंक हांव आशेतां. पयलें वाचप दानियेल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें. हांवें म्हज्या प्रसंगान सांगतना तुमकां हांवें सांगलें 3 तळण्यो जेजूक आयिल्ल्या वेळार एक तळणी तूं म्हाका आडपड, सरपड, नमस्कार कर, आराधन कर. ही तळणी भारी एक आमकां ओडणी, ह्या तळणी स्ट्रॉंग बारी बळवंत. पयल्या उपदेशा विरोधीची तळणी. पयलो उपदेश एका निसा देवाक मान दी. मान म्हळ्यार अर्थ कितें? आराधन कर. निसा देवाक आराधन कर. आमी निजा देवाक आराधन करची परजा सांगा वडातळ्यान. आमी तरी कोट्या देवांक थंय प्रवेश ना. कपटपणाक थंय प्रवेश ना. निजा देवाक सोडनो आमी ह्या संवसाराच्या फाटल्यान वचोंक आमकां परवणगी ना. त्या खातीर कालच्या आयतारा दिसा, तिसरो आयतार प्राचीत काळाचो, पयलें वाचप निर्गमन ग्रंथांतलें आसलें. त्या 20व्या आवास्वरांत 1 ते 20 पर्यंत देव उपादेश दिता. ते तुमी उपादेश वाचा. पयले 3 उपादेश मस्त विवरण दिवन थंय बरयल्यात. तातूंत पयलो निजा देवाक आराधन करतना कितें सक्कड घडटा, आशिर्वादां, बेसांवां आमकां मेळटात. आज आमच्या भितर एक चॅलेंज हें, पंतावहान हें. म्हणून सांगलें देवाचें उतर वाचचें, निजा देवा सांगता जियोवचें. सकाळीं संजेचें मागणें आमचें निजा देवा सांगता जियोवचें. 10 उपादेश निजा देवा सांगता जियोवचें. देवाक विधेय जावचें भारी गरजेचें.
अशें वाचप तुमी नियाळचें जाल्यार दानियल प्रवादेच्या पुस्तकांतलें 3रो आवासवर सगळो आवासवर तो 3रो तुमी काण वाचल्यार तुमकां घडीत थंय कळीत जाता कितें जाता. शद्रक मेशाक अबेदनेगो ते तरणाटे भारी शिकपी तरणाटे ते जणवय बरी तरणाटे ते ह्या तरणाट्याक नेबुकदनेझर राई बऱ्या जाग्यार दवरता. बऱ्या म्हळ्यार बरो हुद्दो तांकां दिता आनी त्या हुद्द्यांत रायान खंयच्या कामा खातीर तांकां नेमाक केल्लें तें ते बऱ्यान करतात. पूण प्रॉब्लेम खंय जालें रायाचें पिशेंपण. रायान एक भांगराची मुर्ती केली. मुर्तीकर न्हय त्या मुर्तेक देव म्हळें आनी राजाज्ञा दिली. आज्ञा कितें म्हळ्यार सगळ्यांनी येवन त्या भांगराच्या मुर्तीक सरपडी जाय आड पडत जाय. जावं पुरो आज आमी खंयच्या मुर्तींक आड पडटा. संवसारी ह्या बुलोवण्यो वडण्यो आमच्यो वंदोवण्यो जावं पुरो आमचे अत्रेग नेगेटीव ह्या संवसारांतले सबार जाण वस्तू फाटल्यान आसा, पयशां फाटल्यान आसा, ह्या संवसाराच्या दवल्या फाटल्यान आसा. तांकां देव नाका, तांकां देवाचें उतर नाका. कथोलीक क्रिस्तांव इगर्ज नाका. इगर्ज मतां नासतना आमी जियेत म्हणून तांणी चिंतलां सूख. बायबल आमकां सांगता निजा देवाक आराधन कित्याक करी जाय. संवसारांत आसो कसो देव तो नीज देव. ताणें आमकां रचलां, कोणाकी जीव दिवंकू जायना. तो आमची जतन घेता. आज पळया ह्या कोरोना व्हडल्या संकश्टान कोणाकी पाटी जीव दिवंक जाता गी. आमकां हर एकले आमचे मुखेली सांगूंक लागले मागा तुमी सकड मागा. मग अश्यो भाव भयणीनो नेबुकदनेझर रायाच्या राजवटकेंत आसच्या थोडे शिंत्र्यो खेळ्ळे. शिंत्र्यो खेळचे ह्या संवसारांतय आसात, आतांय आसात. तांकां एकच कोणाक खंय सकल घालचें, कोणाक खंय लगड काडचें, कोणाक कशें नास करचें. शिंत्र्यो कितें म्हळ्यार ताणें राया कडेन सांगलें हे ते एक जाण आसात न्हय गे शाद्राक मेशक आनी अबेदनेगो हे तिगी तुजी आज्ञा पाळिनात. आज्ञा पाळिनात. त्या खातीर आतां आराधन आनी खाम, आराधन भावार्थ आनी तुजें काम खंयचें तूं चॉयस करताय. अशें भाव भयणीनो कथोलीक धर्म एक विंसोवन आमकां देवान विंसलां, ह्या संवसारान आमकां दवरलां, ताका साक्ष जावन जियोंक. त्या खातीर ह्या तेका तरणाट्यांक नेबुकदनेझर राई सारता. शद्रक मेशक अबेदनेगो तुमी म्हज्या मुर्तीक देवाक आड पडनात की. आनी कितल्या धैर्यान ते जाप दितात पळया राया आमी आड पडना. पळय हें सांगतना रायाचो राग चडटा आनी ते सांगतात आमी निजा देवाक पती येता. निज देव तो आमकां राखतलो. तूं कितेंय कर त्या देवाचेर आमी पातयणी सोडिना. वी विल नेवर गिव अप आवर फेथ. आज आमचो फेथ गिव अप सोडून येतात. क्रिस्तांवां कडेन काजार जाताना सोडून येतात, खंय येताना सोडून येतात. तांकां भावार्थ गरजेचो न्हय जाला. मग अशें भाव भयणीने भावार्थाचे दिर्वे आमी कशें दवरून काणी गजय म्हूण आमकां ही सुवार्ता शिकयता. त्या खातीर ह्या दिसांनी तुमी कॅरफूल जावन पळयल्यार पयलीं वाचपां पळया ह्या करेजमाच्या सगळ्या हप्त्यांत हर एक वाचपां कॅरफुली विंसल्यांत आमकां शिकोवन दिवच्या खातीर, आमकां बोल्ड दिवच्या खातीर, भरवोसो दिवच्या खातीर. आनी तो वळो रायाक ते चॅलेंज करतात. आमचो देव आमकां राखतलो, राखना जाल्यारय राया तूं चिंती नाका. आमी त्या मुर्तीक आड पडटा म्हूण चिंती नाका. कन्विक्शन मना धाडटा कितें विश्वासा खात्री. आमचें कन्विक्शन आसा गी आमकां आमच्या भावार्थांत, आमच्या सक्रामेंतान आमकां कन्विक्शन आसा गी, देवाच्या उतरांत आमकां कन्विक्शन खात्री आसा गी. आतां मग अशें भाव भयणीनो आमकां केदाळा कन्विक्शन ह्या खात्री ह्या दृढ पातयेणी येता
आमी सोडना मतांतली पातयणी न्ही दृढ सताची पातयणी ते तेगो स्वभाव अर्थ पळया तांकां पदवी आसली पयशे आसले सकट आसलें आराम कॉम्प्रोमायज करची येतें कॉम्प्रोमायज करूं वचना आमी ह्या संवसारान कॉम्प्रोमायज करता ते देवाच्या सांगाता रावतात टुडे देर इज अ चॉयस आज खंय तूं रावता एक विसवण तुवें करूंक आसा देवा सांगाता तुमी रावतात की ह्या संवसारा फाटल्यान तुमी धांवतात की थंय कितें जाता उजो तुमकां वता गांवांत तुमी सुरमण दवरतात उजो उलपायतात त्याची दाव लागल्यार झाडां सकट कितें जातात बावोवन वेतात वयमू तो उजो 7 वांट्यांनी चड करूंक म्हळ्यार हांकां गल्ल्या कुडल्यांनी भस्म जावन वचचें हांकां त्या गांकी बांदतात आनी तांकां व्हरून उज्यांत उडयतात उज्यांत उडोवंक व्हरून गेल्ले व्यक्ती आसात पळय लग्गी येताना भस्म जावन ते मरतात ते तुमी चॅप्टर वाचा कळटा थंय ते मरतात ह्या रायाच्या कितें म्हणटात एक हट कितलोसो दुसरो लोक मेलो हे ते एक उज्या मदें आसात आनी राय 100% शुअर उजो उलपायता पूण देव तुजे सांगाता आसतना उजोय उलपायना देव तुजे सांगाता आसतना तूं बावारता नासतना पिडा शिडा तुका कितेंच करूंक शकना मरण येत जाल्यार भावार्थ सांडिनाका तुजो भावार्थ ह्या संवसारान भावार्थ आमकां मेळ्ळेल्यान दिर्वें आनी थंय नेबुकदनेजार राय चिंता हे मेल्या म्हूण पळयतना इल्लो वेळान पळयतना हे तेग जण ताच्या मदलो सवतो देवदूत देवाच्या पुता बरें दिसता म्हळ्यार देवदूत आनी आमी पळयता एक प्रवादान घेवचें जाल्यार देव ताच्या पुता जेजूक धाडटलो कसो राखता गी म्हणून उजो सोमेत विसरलो देवाच्या आज्ञाक उलपावचें ताचें एक गूण पिडाई तशीच जेजू आमच्या भितर आसतना देव आमच्या सांगात आसतना पिडा आमकां कितेंच करूं शकना आमचो भावार्थ मग अशें भाव भयणीनो आनी थंय सवतो देवदूता बरी आसलो आनी आज आमी पळयता आजारी ह्या उज्या मदें उबो रावलो आनी ताणें अशें प्रार्थना केलें पळय ताचें सुबित्त प्रार्थना हें आमी म्हणटा आजारियाचें किर्तन सुबित्त किर्तन तो सांगता आनी किर्तनाची उतरां कशीं ताणें विसल्यान पळया देवाक ताणें अर्घ होगळाप दितना तुज्या नांवा खातीर आमकां सदांकाल सांडिनाका तुजो करार रद्द करिनाका तुज्या इश्ट अब्राहमा खातीर तुज्या सेवका इसाका खातीर तुज्या भक्ता इस्रायला खातीर तुजी काकूळट आमचे वयली काडी नाका आनी तो सांगता थंय आमकां ह्या काळार फुडारी ना आज आमकां कोणी फुडारी ना प्रेज द लॉर्ड आमचे विरोधूच करचे आसात आमकां धाड करचे आसात आमचे धर्मवैर आशिर्वाद न्ही शिराप घालून आमकां लगड करचे पळय ते आसात आमकांय फुडारी ना सुम्या पळय ते मागणे आज प्रस्तुत प्रवादी ना राय ना होम ना यज्ञ ना अन्न बली ना धूप ना तुजे मुखार प्रथम फळां भेटोवंक तुज्यो कृपा जोडून घेवंक जागो ना पूण आमी कितें करता दुखेस्त आनी कलत्या मोनान आमी येता आमचो स्विकार कर आज कितें जाय देवाक किर्तन 51 दुखेस्त मोन दुखेस्त काळीज एक नितळ मोन आनी निर्मळ आत्मो देवाक जाय आमी देवाक भेटय जाय नोंदू बेंदंत हृदया कॉन्ट्रायट स्पिरीट पश्चाताप आज आमकां आमी भेटोवची बली जावन आसा हे खरेंच मानता एक बरें पश्चातापावन सुटका जोडी जाय आमी आमचे दुखेस्त काळीज तुज्या समोर आयलां सोम्या तुज्या उतरान आमकां गूण कर सोम्या आमचो स्विकार कर बकऱ्यांच्या आनी पाड्यांच्या वा हजाराच्या हजार पुष्टशिलयांच्या होम बलया भाशेन आज आमचें बलिदान तुका मानो सगळ्या काळजान तुजो पाटलाव करूंक आमकां निर्मी सगळ्या काळजान अर्द्या काळजान न्ही आमी त्या मुर्तीक आड पडोवन ह्या संवसारा फाटल्यान धांवोन न्ही आमचो भावार्थ आमी सांबाळूंक कित्याक तुजेर विश्वास दवरता ती केदींच लजेक पडची नात
आतां आमी सगळ्या काळजान तुजो पाटलाव करता हांव, तुजी बिरान धरता हांव आनी तुजे मुखामोळ सोदता हांव. आमकां लजेक पडूंक दिनाका. भागार तुज्या दुला भयेन तुज्या व्हड काकुळटीन आमकां चलय. पळय ते कितें म्हणटात, तुज्या काकुळटीन आमकां चलय. आमकां देवाची काकुळट जाय भुरग्यानो, आमच्या जिवितांत ताची काकुळट जाय. आनी ती काकुळट ह्या योकारिस्ताद्वारे तूं आमकां दिता, ताच्या उतरांद्वारे तूं आमकां दिता. आनी तेगी उज्यांत हांव ते भायर येतात. नेबुकदनेझर राय सांगता, हांचो देव खरो देव, जिवो देव, आनी तांकां कोणेय विरोध करूंक नजो. तांकां विरोध करतल्यांक तो शिक्षा दिता. म्हज्या भाव भयणीनो, उज्याच्या आखठ्या मदीं आमी चलता, दर्याच्या लारा मदें आमी चलता, पूण आमी भियेना, आमी थकना, आमी आमचो भावार्थ सांडिना. तर क्रिस्ती पवित्र सभा, आमचे कथोलीक भावार्थ आमच्या पवित्र सभेचे आमचें तळ जावन आसा. देवान दिल्लो भावार्थ सुमीस आमकां चलयता. आज आमी ह्या संवसारा फाटल्यान वचून आसा. हांव हे गडीभर दोनी हात काळजाचे दवरया. आमी कोणाक आराधन करते आसा? आज आमी कोणा फाटल्यान येते आसा? सुमयाचो खऱ्या काळजान सगळ्या मनान ताचो मोग करते आसा. ताची भुरगीं जावन ताचें उतर आयकून ताच्या वाटेन आमी समकता. न्ही, आमी ताचे तावन पयस पावल्या. आमच्या कुटुंबान दिसा देवाक आराधन आसा गी. हैतर सोद भगेवनपणी आमी सांबाळटा. हर एक फिरगजेच्या चटवटिकेंत आमी वांटेली जाता. न्ही, म्हाका कितें पडोवन गेलां, हांव म्हज्या संवसारान म्हूण जियेता. आज उडास करा. खंय आसात आमची भुरगीं बाळां, खंय आसात आमची कुटुंबादारां. आज देवा थंय फाटी येवंक उलो ह्या रितीरिसो, ह्या करिस्माचो. निजो देवाक आराधन करूंक उलो ह्या रितीरिसो. त्या खातीर जेजू म्हणटा, पश्चातापाव. देवा थंय फाटी ये, तुजी पातकां सांड. माग म्हज्या सांगाता, सुमया जेजू, सुमया जेजू, आयच्या दिसा हें आमचें जिवीत तुका समर्पीत हांव. जेजू, आमचें उणेंपण, अस्कतकाय आज सक्कड तूं परिवर्तन कर. तुज्या आत्म्याच्या सक्तेन म्हाका बोर कशें नेबुकदनेझर राया मुखार ते एक तरणाटे जैतेवंत जाले. म्हज्या भावार्थान ती हांव जैतेवंत रावंक, जैतेवंत जावंक म्हाका कृपा दी. ए क्रिस्ता, म्हजेर दया दाखय. दोनी हात वयर उबारया. सुमया जेजू, म्हजे वयर दया दाखय म्हणून मागया दाबोवटी. सुमया जेजू, म्हजे वयर दया दाखय. व्हडा ताळ्यान वयर दया दाखय. सुमया जेजू, म्हजे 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 वयर दया दाखय. म्हज्या कुटुंबा वयर दया दाखय. सुमया जेजू, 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 म्हज्या कुटुंबा वयर दया दाखय. हालेलुया, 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 हालेलुया. व्हडा ताळ्यान व्हडा सुद्दां देवाची दया आमचे वयर देव देवनी, आमच्या कुटुंबा वयर देव देवनी. आला मरग प्रशारा बलकर शंदर यारा वरा. अल्फा कोरा राफा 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 राफा. शेरा ला कमा शेरा ला ला ला. शंदर रे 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 रे. टच. हालेलुया, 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. तळये भेटून आमी देवाक अर्घां दिवया. अशा वांजलाच्या वासपांत आमी आयकता भावाचो मोग, बोगसाणें. गरजेचें आमकां ह्या संवसारान जियेतना बोगसाणें. आनी कित्याक आज जेजू आमकां एक सेकोंड दिता, सांगता पळय. आनी तुमी हर एक उलो तुमच्या भावाक काळजांत तावन बक्षिनान जाल्यार
म्हजो सर्गीचो बाप तुमकांय बोगसूंचो ना. मगशे भाव भयणीनो, बक्षिनांतले मोन गूण जायनातली पिडा. भोगसणें देवाचें देणें. आज द्वेश, हागे, मसूर, झगडें हें देवा तावन आयिल्लें न्ही. हें कुडीच्यो ओडण्यो, दैहिक दुश्परिणामಗಳು, डिझायर्स ऑफ द फ्लॅश. आज आमी हांगा द्वेश दवरनो, प्रतिकार दवरनो इगर्जेन मीस पेटोवंक जायना. आमी आराधन करूंक जायना, खुर्सावाट करूंक जायना, मागण्या करूंक जायना. जेजूस सांगलां, तूं मागण्याक बसतना तूं पयलें बक्षी. आनी जेजू एक सोबीत वपार आमकां सांगता. ह्या वपारी द्वारे तो शिकोवन दिता बोगसणें कितलें गरजेचें म्हणून. एक आराधन गरजेचें आनी दुसरें बोगसणें गरजेचें. आराधन मात्र केल्यार फावना, बक्षी जाय. बक्षिल्यार मात्र फावना, आराधन करी जाय. त्या खातीर ही वाचपां सांगाता गेल्यांत. कित्याक सांगाता गेल्यांत? आमच्या जिविता खरी एक दीस नियाळ आमकां नियाळोवंक. पळय अंतर गितांत आमी पळयता, तुज्या काकूळची सोगडास कर. अब्रामात तुवें काकूळ दाखयली, इसाकात तुवें काकूळ दाखयली, दाविदात तुवें काकूळ दाखयली. आज तुज्या काकूळची सोगडास कर. एका नमणेर वो करेज मातसो काळ काकूळची सोगडास काडचो. देवा आमचेर काकूळ दाखय, भुरग्या मनशाचेर काकूळ दाखय, कुटुंबाचेर काकूळ दाखय. कित्याक काकूळ ती वंत देव तो. आज मगशे भाव भयणीनो, आमचे थंय ती काकूळ तूं देवान येता. देव आमचे काळजांत ताच्या काकुळटीन भरता. त्या खातीर बायबल आमी पळयता, ही इज ए कंपॅशनेट गॉड, मर्सिफुल. म्हळ्यार अर्थ कितें? काकुळतीचो सगोर बिरमतीचो दर्यो. आज ताची काकुळट आसल्या निमती मात्र हांव आनी तूं हांगा आसा. नाजाल्यार ताची काकुळट आमकां नातली जाल्यार आमी हांगा आसती ना. पवित्र सभा ताची काकुळट. हे फिरकस कुटुंब ताची काकुळट. आमी ह्या काकुळटी थंय ताचे लागीं येता. तुमचे कडेन बायबल आसल्यार काडा, उक्तो करा. हेब्रेव घरा बरयलें पत्र, हेब्रेव घरा बरयलें पत्र 16 स्वर ओळू 4 हांव वाचता. आयका. बवर्ताचें देणें होगडायिल्ल्यांनी मोन बदलेशें कर्ण देवा थंय तांकां पाटी हाडूंक कोणाकी साध्य आसा गाय? पळय, खंयचें देणें होगडायिल्ल्यांनी? भावार्थाचें देणें होगडायिल्ल्यांनी. भावार्थ एक दिर्वें म्हळ्यार हांवें तुमकां देवाची कृपा आनी देवाचें देणें. भावार्थाचें देणें होगडायिल्ल्यांनी मोन बदलेशें कर्ण देवा थंय तांकां पाटी हाडूंक कोणाकी साध्य आसा गाय? ह्या दिसांनी आमी पळयता सबार जाण भावार्थाचें देणें ह्या दिरव्या होगडायतात. युवक युवती मदें, कुटुंबदारा मदें. हांवें सांगलें परत एक पुटी, कोरोना द्वारे आमकां चड मागण्या करूंक अवकाश मेळ्ळो, भावार्था पाटयोवंक अवकाश मेळ्ळो, सबार जाणां सुवार्थ आयकोवंक अवकाश मेळ्ळो. देव ताच्याच रितीन आमकां ताचे सुवार्थे तेवशेन आकर्शण करता. ही अट्रॅक्ट्स अस टवर्ड्स इज अ मेसेज. भावार्थाचें देणें होगडायिल्ल्यांनी मोन बदलेशें कर देवा थंय तांकां पाटी हाडूंक कोणाकी साध्य आसा गाय? थोड्यांनी सांगचें आसा, फादर कितलें सांगल्यार तो मिसाक येना फादर, कितलें सांगल्यार जमत इकती येना फादर, कितलें सांगल्यार तो घरा मागण्याक वचना फादर. थोडे आसात बदलनातले व्यक्ती आसात, कठीण काळजाचे मनीस म्हणटात तांकां. आज दरुण काळजां काण घेवन ह्या संवसारांत जिवचे आसात, पूण तें तांच्या बऱ्याक पडना. त्या खातीर हांगा हेब्रेव घरा बरयल्या पत्रांत तो सांगता, भावार्थाचें देणें होगडायिल्ल्यांनी मोन बदलेशें करून देवा थंय तांकां पाटी हाडूंक कोणाकी साध्य आसा गाय? पळया मुखार एक पावटीन देवाचो तांकां उजवाड मेळिल्लो. कितें मेळिल्लो? उजवाड मेळिल्लो. मिसाक येतालीं, मागण्याक बसतालीं, रेतेरेन मुखार आसलीं. आतां इगर्ज जिखती येनात, इगर्ज सोडल्या. थोडे नास्तीक जाल्यात,
थोड्या गांवांनी परगांवांनी इगर्ज्यो रित्यो पडल्यात विकल्यात मेंटेन करूंक जायनासतना तांणी ऑफिसांगी बारा रेस्टॉरंटगी ह्या रेस्टॉरंटाक खाण गेल्यांत इकल्यात इगर्ज्यो कित्याक बाबर्ताचे तेणें होगडायलो संवसारांत हांव चिंता हें सुनामी आतां आमकां आयलां कोरोना संकेत इज अ सायन मस्त सायन संकेत देवान दाखयल्या त्या संवसारान जिजूनी सांगलां आमकां हें सकड घडटलें मारे करकर हें सकड येतलें तुमी भावार्थ सोडी नाकात भावार्थचे देणे होगडाय नाकात एक फावटी देवाचो तांकां उसवाड मेळिल्लो देवाच्या आत्मीक देण्यांची तांणी रूस साकल्ली आत्मीक देण्याची जावं पुरे आज हाका उजवाड मेळिल्लो आत्मीक देण्याची तांणी सूख रूस साकल्ली म्हाका सोण गेलो तो ती रिलिजियस तितल्या वर्सां रावो नासली उजवाड मेळिल्लो देवाच्या आत्मीक देण्याची रूस साकल्ली सोण गेली कॉल डायवर्ट तो कातोलीक पवित्र सभेंत आसलो खंय पंगडा फाटल्यान धांवलो तो सोण गेलो ताजो भावार्थ आनी उजवाड मेळ्ळो म्हणून सांगून भावता मातशें भाव भयणीनो आज आमकां हांगा जागोण बायबलेक प्रवाद पोण आनी पवित्रत्म्यतेन ती एकवटलेली पवित्र स्नानाद्वारे पवित्रत्म्यते आमी एकवटलेली देवाच्या उतराची गोडसाण आनी येवसो आसा त्या काळाची सकत कितें म्हूण अनुभव ताणें जोडिल्लो सकड गुत्तासून पूण उपरांत ती भावार्थान दंडळ्ळी कित्याक आमी ह्यो रेतेर दवरता म्हाका वता आसा फादर पावलो रेगो खंयच्या फिरगजींत आसूं दी खरेंच मान ते रेतेर मांडून हाडटात कारण इतलेंच हांव फांबूर आसतना गेल्लो पळयलें तें इगर्ज आनी कितें सकट ताणें केलें पूण ताणें म्हाका सांगलें उतर लोकांक आत्मीक रितीन बांदचें आसा तें गरजेचें म्हज्या लोकांनी भावार्थान दंडळचें न्हय म्हज्या लोकांनी देवाच्या उतराचो अनुभव जोडलेलो तो अनुभव सदां काल उरजय मग भाव भयणीनो उपरांत भावार्थान दंडळ्ळी कॉल डायवर्ट देवातावन मागण्यातावन आमी पयस वेताना भावार्थातावन आमी दंडळटाव तसल्यांनी मोन बदलून देवा तें परतोवंक असाध्य ते कित्याक करतात नाका जाल्ल्या पवित्र सभे विशयान प्रसार करतात नाका जाल्ल्या वॉट्सॅपार नाका जाल्ल्या चॅनलार आनी आपूण व्हडलो हिरो भावार्थी म्हूण चिंतात जेजूक परत कुर्सार मारतात बायबल सांगता तांणी मोन बदलून देवा तें परतोवंक असाध्य कित्याक ती देवाच्या पुताक परत्यान कुर्सायतात पळया परत्यान कुर्सायतात आनी ताका उक्त्यान अपमान करतात मग भाव भयणीनो आज आमी आमच्या देवाक परत्यान कुर्सायता ओंगी उक्त्यान अपमान करता ओंगी ते एक जण तरणाटे अपमान करूं ना देवाक तुका बरें करूंक जायना जाल्यार अपमान करनाका तुका बरें पळोवंक जायना जाल्यार ओगेत राव अपमान करनाका मग भाव भयणीनो भावार्थाचें दिर्वें सांबाळूंक आमकां जाय बक्षाण्या बरीत मोग बक्षाण्या बरीत मोग जेजू बेश्टे येवपार सांगना येवपार पेद्रू येवन विचारता सोम्या म्हजे विरोध गेल्ल्याक हांवें कितल्या फावटी बक्षी जाय 7 फावटी जेजू म्हणटा 70 फावटी म्हळ्यार अर्थ कितें बक्षाण्याक गड ना आमी म्हणटा थर्ड आनी गड नातलो मोग देवाचो देर इज नो बाउंड्री फॉर गॉड्स लव ताका गड ना बक्षाण्याक गड ना देवाच्या मोगाक गड ना भावार्थाकी गड ना सकड कोणेय पातये देवा लागीं येवयेत त्या खातीर जेजू पेद्रूक सांगता 70 फावटी म्हळ्यार अर्थ 70 फावटी तूं ताका बक्षी काळजांत शीण दवरनाका बेजाराई दवरनाका घाई दवरनाका काळजांत तावून तूं बक्षी आनी जेजू येवपार तांच्या मुखार सांगता शिसांक सांगता 2 जण आसले दोगांचें देवें दिवंक आसलें एकल्यान कित्याक एक फावटी रायान आपल्या साकरा लागचें लेक घेवंक कुशी व्हेली लेक घेवंक धरलें तितलेंच कोरोडांनी ताका देवें आसलेल्या एकल्याचें
ताच्या मुखार हाडलो. ही एक ओपार. ह्या ओपारीचो सारांश कितें म्हळ्यार कोरडांनी देवे दिवंक आसले आमी, हांव आनी तूं. पातक मनुष्य कुळाच्या पातक कोरडांनी देवे. आनी 20 न्हय 30 वर्सां घडल्यार पाटी दिवंक जायना. आमी चिंतया आमी काल्यां पाटी दिवंक जाता देवाक? देवान केल्ल्या उपकाराक आमी पाटी दिवंक जाता कितें? कांय जायना. आमी दिजी अर्ग होगळापणी स्तुती. त्या खातीर ताका देवे आसलेल्या एकल्याक ताच्या मुखार हाडलो. पूण फारीक करूंक ताच्या लागीं कांयच नातलें देखून ताका ताच्या बायल्या भुरग्यांक आनी ताचें म्हण आसलेलें सक्कड विकूंक जाय म्हूण दुनियाची हुकूम जाली. आतां एग्जाम्पल, विकूंक म्हळ्यार गुलामपणां ताका विकी जाय. थंय कोरोडांनी पाटी मेळटा म्हणना, मेळटा तो गेलो ताच्या लायफ. तवळ तो साकर दुनियाच्या पांयां पडून म्हाका थोडी पुरसोद दी आनी तुजें सगळें हांव फारीक करता म्हणून परत लागलो. पळया हांगा तो कोणाच्या पांयां पडलो? दुनियाच्या. आमी कोणाच्या पांयां पडटा? देवाच्या. ऐका, आमी कोणाच्या पांयां पडटा? काकोळतकर, बुक्षी. पूण आमी भायर वचून कितें करता? आमच्या कुटुंबांत आमी कितें करता? सेज समार आमी कितें करता? तर देवा मुखार जेजूची ओपार सुलाभेशी न्ही ती. गुंडायेंत तो मिरिकल्यार तो आमकां सांगता तुजें कोरडांनी देवें बक्षिलां आनी तूं भायर वचून तांचे लागीं झगडते आसाय, तशें करते आसाय, बक्षिनाय. आनी हो पळय हाका बक्षिलें देवान ताणें धन्यान धाडलें. धनी साकराचेर मोवाळ्ळो. ताणें रीण माफी कर ताका वसूंक सोडलो. देव मुजेर तुजेर मोवाळटा, आमचें रीण पदकां माफी करन आमकां धाडटा वसा म्हणून. आनी आमी कितें करता? हो साकोर भायर गेलो तितलोच म्हळ्यार आमी इगर्जेंतून आमच्या रितीन भायर येता तितलेंच मेळ्ळो ताका ताजो एक सांगाती साकर. ताणें हाका 100 रुपया दिवंक आसले. कोरोडांनी खंय 100 खंय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आनी ताणें कितें केलें? हाणें ताका धरून उबो केलो. ताजो गोळो चिरडून म्हळें रावडिजम. थोड्यांनी चिंतलां बोळ आसल्यार जियेव येत, चलना रावडिजम. पयशे आसले जियेत. कोरोना येताना पयशे खंयचे गरजा पडना. मनीसच लागीं ना जाल्यार अर्द्यार आमी गेल्यार म्हाका देवें आसा तें आतांच फारीक कर म्हळ्यार पेल्यासो मोग करूंक तो सुकलो. बक्षाणें म्हळ्यार कितें? पेल्यासो मोग. सगळो सारांश तुमी बायबलान पळयल्यार जेजू सांगता तुजो मोग करताय तसो पेल्यासो मोग कर. तूं कितें आशेताय दुसऱ्या तें तूं तांकां कर. आज एका नमणेन मोग मेला. मोग आर्टिफिशियल जाला. संवसार वाडला, वैज्ञानीक रितीन विज्ञानीक रितीन मुखार गेला, पूण आमी फाटीं पडल्या. आमचे भाव बांदवपण फाटीं पडलां. आमचो मोग फाटीं पडला. घरा भितर एकामेका मोगान जिवचें वातावरण ना. आज आमचो मोग वॉट्सॅपान फेसबुकान सोरला. सोर येता सोरूंक, लुटूंक, नाश करूंक. आमकां पयस केलां. एका घरा भितर आसां आमी पयस आसां, महिला पयस आसां. कितें जालें? तांणी देवाची काकोळट ताणें स्विकार करूंक ना. तो परत लागलो. पूण हो सकराईक खाना जालो मात्र न्ही, ताणें रीण फारीक करीसर ताका हाणें बंदयन दवरयलो. हाचो अर्थ कितें? बंदयन दवरयलो म्हळ्यार आमी कोणा वयर शीण राग दवरनासा बंदयन दवरलां तांकां. हांव मेल्यार तांच्या घरा वचना पाद्र्याबा. मेल्यार तुवें मिस्टेक. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मग भाव भयणीनो, आज आमी बंदडी घालून बसल्या ओंगी. बायबलांत आनी एक बारीक सोबीत उतर आसा. मातेवाचो वांजेल 5वा वस्वर 23वी वळू. कोणी वाचतात गे? मातेवाचो वांजेल 5वा वस्वर 23वी वळू. मॅथ्यू चॅप्टर 5 23 and 24. बारी बरी वळू. ह्या बोक्साण्याक लक्ती जाल्ली. मॅथ्यू 5 23 24. ऐका,
देखून तूं वेदी मुखार येताना. आतां पळया खंय कनेक्शन करता ही सगळी बोगसण्याची वेदी मुखार येताना, काणीक भेटोवंक येताना, जर तुज्या भावाक तुजे विरोध कांय आसा म्हणून तुका उडास येत जाल्यार, जर ती तुजी काणीक थंयच सोडू पयलें वच आनी तुज्या भावा कडेन राजी जा, उपरांत फाटये तुजी काणीक भेटय. तूं बंदडेंत आसाय गी, ही काणीक भेटोवंक आयलाय तूं बंदडेंत आसाय गी. आज आमी कितें केलां, एक सर्कल घालून ताजे भितर बसल्या हांव. प्रेज द लॉर्ड. वी बिलोंग टू गॉड्स फॅमिली. हांवें चिंतलां म्हजें घर, म्हजें कुटुंब. कित्याक हें ल्हान क्रिस्तांव समुदाय हें म्हजें म्हणलें पुटोवन आमचें म्हणलें, आमी एक कोट आमचें तें आसा जाय. आज पळय आमी कितलीं स्वार्थी जाल्या. हांव हेका पिरगजीन कितलोसो लोक ग्रेस्त, कितलोसो लोक दुबळो ना गे. खंय आसा आमचें वांटून घेवचें, खंय आसा आमचो मोग. कितलींशीं आनी कश्टवचीं कुटुंबां नात गे. हांव सांगना आमी मजत करिना म्हूण, करता हांव, पूण एक चिमटी मात्र आमी आनीक आमचें काळीज एक्सटेंड करूं ना. मनुष्य समाज बांदून हाडूंक, मनुष्याचें कुटुंब बांदून हाडूंक तेंच पापा फ्रांसीस सांगते आसा. ताच्या त्या परिपत्रांत प्रतेली तुत्ती आमी भाऊ भयणी म्हणल्यार विसरल्या. हांव फागोर बांदल्यात आमी आमचे एकामेका मदें, धर्म मध्ये, जाती काती मध्ये फागोर. खंयचे फागोर? ते द्वेशाचे फागोर, मतांतलेपणाचे फागोर बांदल्यात. कोणें सोडोवचें तें? हांवें आनी तुमी क्रिस्ताच्या सक्तेन. त्या खातीर आज आमकां करेज मापयता नियाळूंक. तुजी बली भेटोवंक येताय, काणीक भेटोवंक येताय, तूं बंदयेंत आसाय गी. कितें म्हणटात हें सेल्फ आमी केल्लें पाथक आमी आमकांच बंदयेंत घालून खाणेलां. तांच्या घरा वचना, ती आमच्या घरा येवचें नाका. तांगेर जड समोर कितें समुदाय दवरल्यार हांव येना. हेकाच पिरगजीची, हेकाच कुटुंबांतलीं. तर आमी क्रिस्तांवांगी. जिजुवार बाज तीक्ष्ण रितीन आमकां सांगता आसा, आमचें एग्जामिनेशन ऑफ कॉन्शियन्स, अंतस्करण तुजें तूं पळय. खंय आसाय तूं? खंय आसाय मनशा तूं? ग्रीड सडल्या मनशा मध्ये. ग्रीड म्हळ्यार कितें म्हणटा कोंकणीन? आशा सडल्या. आशा सडल्या आमकां. आशा सूख न्ही, दुराशा. पळया, इच्छे दुरिच्छे. म्हाका भावना आनीकी जाय. आशा, ही आशा भितर वचून निराशा जाल्या. संवसारार पळय आज कितें घडटा, राजकीयांत, कुटुंबांत, समाजांत, हर एका कडेन ग्रीड म्हणटा ताका. आशा सडती जाय. हांवें आनीक करी जाय, आनीक पयशे करी जाय, नांवाडी जाय, बंगलो जाय. तें साल्वासांव म्हाका दिना. साल्वासांव दिवचें उतर जेजूचें. हें जर म्हजे लागीं तुजे लागीं ना, व्यर्थच व्यर्थ. सांगता न्ही पवित्र पुस्तकांत उपदेशक, व्यर्थच व्यर्थ, ना अर्थ ह्या जिविताक. आनी जेजू हांगा सांगून दिता, बक्षी नातल्यार तुमचें जिवीत व्यर्थ. इफ यू डोंट फॉरगिव, युअर लायफ इज ए वेस्ट. यू आर रॉंग. यू नीदर नो द वर्ड ऑफ गॉड नॉर द पॉवर ऑफ गॉड. देवाच्या समर्थे विशयान तुमकां कळीत ना, देवाचें उतर तुमकां कळीत ना. त्या खातीर तुमी फटवून पडल्यात. मार्क 12:26 आमी वाचलें, मार्क 12:24. आज फटवून पडल्या हांव. आज जागवण दिता आमकां ही पवित्र सभा, जागवयता आमकां ह्या उतराद्वारे, ह्या वाचपाद्वारे जागयता. म्हाकाय तुमकांय. आमी अस्कत वय थंयशी काकूळट आमी जोडी जाय. ह्या करेज मातशे काळार आमी काकूळट जोडता. हांव कितें जालें, घडली संगत पळोवन हेर साकरांक भोव चड दुखलें. आनी जाल्ली सगळी गजल ताणी येवन आपल्या धन्याक कळयली. थोड धन्यान त्या साकराक आपणा वचेर आपोवंक लावन म्हळें, पळया आमचें निती फैसल कशें जाता. तुमी बायबलांत सुमा वाचल्यार निती फैसला विशयान बरयलां. पुरो ओपारी आमच्या निती फैसला विशयान सांगता. हांव जर बक्षिना, म्हाका कितें जाता, नसत्या साकरा तुवें म्हजे लागीं परतलें देखून हांवें तुका सगळें रीण माफी केलें.
परतलें देखून हांवें तुका दिलें, तुवें मागलें म्हणजे दिलें हांवें तुका. मागा तुमकां मेळटलें, सोदा बडया उक्तें जातलें. आज तुमी मागता, देव दिता. पूण तुवें मागलें देखून हांवें तुका दिलें, पूण तुवें पेल्या कितें केलें? तुवें दिलें गी, मोग केलोय गी, बक्षिलें गी. तर हांवें तुजी दया केल्ल्या बरी तुज्या सांगाती साकराची दया करी जंय आसली न्ही. हांगा थीम कितें? दया. बोक्साणेच्या वरती दया. तुवें दया दाखोवंक तूं विसरलोय. यू आर नॉट मर्सिफूल टू युअर नेबर. म्हजे कडेन बोळ आसा, हांवें कितेंय करी येत, हांवें कितेंय तांकां तांचे वयर कितें म्हणटात म्हजो बोळ दाखयत. दया. आमी एक वर्स आराधचारण केलें दयेचें वर्स म्हणून. आज पती पत्नीक दया दाखयता गी, भुरगे म्हणा मदें दया आसा गी, फिरगस कुटुंबान दया आसा की न्ही. शीण झगडे ह्या मनशा मदेंच ना समाधान. सगळ्यांक एक जागवणेचें, एच्चरिके कार्यागंठे म्हणटात, जागवणेचें एक वासा पाहिजें. हांवें दया केल्ल्या बरी तूं दया दाखय. धनी इतलो रागान पेटलो की आपणाक देवें आसलेलें तें सगळें फारीक करता म्हणसर त्या साकराक ताणें कासाब्याच्या अधीन केलो. म्हळ्यार हांगा जजमेंट पळय आमचें कशें जाता. आमी बक्षिनांव आमकां तशेंच जाता. आमचें जिवीत कासाब्याच्या अधीन दितलो देव. आनी हे फावटी जेजू येता, म्हजो जेजू येतलो म्हाका सोडवण दिवंक, म्हाका फैसल दिवन म्हाका राखून व्हरूंक. पूण बरें केल्यार हांव बऱ्या मदें येतलो, खोटें केल्यार हांव नास जातलो. आनी तुमी हर एकलो तुमच्या भावाक काळजांत हांव बक्षिनान जाल्यार, कशें बक्षिनान जाल्यार काळजांत हांव, तोंडा उतरान मात्र न्ही. बक्षिता म्हणल्यार त्या खातीर थोडे फावटी न्याय विवाद ह्या जाका लागीं येतात. ह्या जाक थंय जड्ज म्हणून न्ही, ह्या जाक थंय एक कितें व्हडलो लॉयर म्हणून न्ही. ह्या जाक देवाच्या जाग्यार आसा. देव कितें सांगता, कशें राजी जाचें म्हूण सांगता, त्या खातीर तसलें काळीज आसली आशिर्वादी जातली. म्हजो सर्गीचो बाप तुमकांय तशेंच करतलो. तुमी दया दाखयनात जाल्यार सर्गीचो बाप, बक्षिनान जाल्यार सर्गीचो बाप तुमकांय तशेंच करतलो. आमी सगळे उबे रावया. दोनी आतां आमच्या काळजाचेर दवरया, दोळे आमचे धांपया. आज देव आमकां बोगसूंक आपोवणें दिता. एक घडी बोर येवकारिस्त आमी सेवंक वेता. आज आमी आयकलें देवाच्या उतरा विशांत, हेम्मा वाटेर घडलेल्या घडिता विशांत. हांगा नेबुकदनेजार राया मुखार रावलेले ते तरणाटे आनी जेजूची शिकोवण. आज कितें आसा आमच्या लागीं भेटोवंक ह्या आराधनांत, ह्या आल्तारेर? म्हजें दुखेस्त काळीज हांव भेटयतां जेजू. म्हाका दया दाखोवंक मस्त अवकाश आसले, हांवें दाखोवंक ना. म्हाका बरें करूंक सबार अवकाश आसले, हांवें बरें करूंक ना. आज हांव तुजे लागीं फाटीं येता. म्हाका मोक्षी ह्या विशेष मिसाच्या बलिदानांत, आराधनांत जेजू म्हाका आपोडू. हांव बक्षितां आनी बोगसाणें दिता. बोगसाणें हांव तुजें हांव स्विकार करतां. हो निर्धार घेवन दोनी हात वयर उबार. एक घडी भर तुका दुखयल्ल्या खातीर माग. तुज्या विशयांत अपप्रचार केला, अपमान केला, फाटल्यान सुरी घाल्या. पूण आज जेजू ह्या खरेजमाच्या काळार, प्राचिताच्या काळार ताचो खुरीस आमी नियाळता. खुर्साचें मरण आमी नियाळता, वाट आमी नियाळता. आज आमची वाट जैताची वाट जाय जय. आमच्या जिवितांत खऱ्या देवाक आराधन करी जय. आनी आमी द्वेशांत भायर येवन बोगसाणेच्या स्पिरितान, मोगाच्या स्पिरितान, दयेच्या स्पिरितान जियोंक आमकां बोळ मागोवन घेवया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. व्हडा ताळ्यान
हालेलुया हालेलुया वडा सुखदान. हालेलुया हालेलुया वडा सुखदेन. हालेलुया रे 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 हालेलुया समियान शिजू तुझ्या हालेलुया नावान हांवें शिकयला हालेलुया, तुजी स्वता हांवें हालेलुया, कळीत केल्यांत हालेलुया, ही भुरगीं तुका विधेयी जाल्यांत हालेलुया, शिजू तांचे तुजे आशिर्वाद बेसां पेकोवन देवन येवं दी ही स्वर्ता अभिषेक जावन दी शिजू आमच्या भितर असलो द्वेष संकर सोत्म पयस करा ताचे वयली पिडा शिडा पयस करा टच anoint us heal us Lord हालेलुया हालेलुया बशी आमच्या जाग्यार काणिकेचें कांतार आमी गावया स्वीकार कर बापा काणिकांची भक्तीन भेटयता तुका आमी ती स्वीकार कर बापा काणिको आमी हाडून आयल्या उंडो आनी वायन हो तुका भेटयता तन्मन आमचे तुका अर्पिता तुज्या मगांची येवंक आशेता स्वीकार कर बापा काणिकांची भक्तीन भेटयता तुका आमी ती स्वीकार कर बापा म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हणून मागात आमच्या नक्या पयसपाच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं सर्वेस्परा मोगाळ देवा हे सडुणेचे बलये वरवीं आमच्या पथकांतली आमकां नितळ कर आनी आमची जीण तुका मानता तसली जावन दी जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमच्या सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेश्वरातय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो बापा सर पदवेदार रचणारा तूं सोलोवन व्हरताय म्हणून संवसार तूं सोलोवन वताय म्हण जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचता आमी तुका वाकणतो झगडी आनी भेद मनशाक दोन भाग करतात तरी एकामेकाक बोगसून शांतीन जियोंक तूंच आमची मनां बागोवन तयार करताय तुजो आत्मो मनशाची काळजां बदलता दुस्मान एकामेका लागीं उलोवंक लागतात विरोधी जाल्ले मनीस इश्ट जातात आनी राष्ट्रां एका मनान शांतीची वाट सोदतात एकामेकाचें समजून घेवन मनीस आपली झगडीं संपयतात तेन्ना राग सोडून दिवन मनीस दया दाखयता तेन्ना बोगसणेचो पावस रागाद्वेशाचो उजो पालवयता तेन्ना हें सगळें तूंच करताय म्हूण आमी वळखून घेता ह्या खातीर तुका आमी नित्य कळी दिन वासूंक आनी वाकणूंक फावो देखून सर्गीच्या दुतां भक्तां बराबर निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेश्वर तूं आनी संसार भरला तुज्या वैभवान उंच गीत तुका जय
तुका जय, सगी तुका जय, सगी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय, सगी तुका जय, सगी तुका जय, सगी तुका जय, सगी तुका जय. सर्वेस्परा पदवेदार आनी बळवोन देवा, तुज्या नांवान आयला त्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुका दिन वाचतांव. मनशा कुळाक तो तुजो तारणोचो शब्द, पातक्यांक तो तुजो आदाराचो हात, आमा समेस्तांक तो तुज्या शांतीचो रस्तो. देवा आमच्या बापा, आमी तुज्या सरशिलीं पयस पयस गेल्यांव, पूण तुज्या पुता वरवीं तुवें आमकां तुज्या गोपान परतून हाडलीं. तुजे वेंगेंत आमी पावच्याक आनी एकामेकाच्या इश्टागतींत आमी जियोवच्याक तुवें तुज्या पुताक कुर्सार मोरूंक दिलोय. ताणें आमकां बोगसाणें जोडून घेतलें तें आमी आतां समारंभतांव आनी तुका हें प्रार्थना करतांव. तुज्या पुताची आज्ञा आमी पाळूंक वेतांव, तर तुज्या पवित्रत्म्या वरवीं ही देणी पवित्र कर. आमकां सुटका जोडून दिवच्याक तो मरूंक वेतलो ते राती ताणें जेवणार उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमीस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुज्या दयाळपणा खातीर तुका दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमीस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची खाल्स. नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत फातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारावतलें, हें म्हज्या उगडासा करात. बवडतसो घोट पर घोटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या पुतान हें आपल्या मोगाचें देणें आमच्या हातांनी घालां. देखून ताच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोगतेपणी उगडास करतांव. आनी तुवें आमकां दिलां तें आमच्या बोगसाण्याचें बलिदान आमी तुका समर्पितांव. पवित्र बापा, तुज्या पुता बराबर आमकांय मानून घे म्हणून आमी मागतांव. ह्या जेवणांत वांटो घेवन तुज्या पुताचो आत्मो आमकां मेळो. आमचो वेगळा सार तो काडून उडोव आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापाच्या, जेरल्ड आमच्या गवळी बापाच्या आनी सगळ्या गवळ्यांच्या आनी आख्या देवाच्या परजेच्या एकवटांत तो आमकां सांबाळूं. तुजी पवित्र सभा मनशां मदें एकवटाची खुणा जावं आनी तुजी शांती विस्तारूंक वावरूं. जशें तूं हांगा आमकां हांगा भगिवंत अंकवार मुरये देवाचे माये आनी सगळ्या भक्तां बराबर सांदुमींग तुज्या पुताच्या जेवणाक तूं जमो करताय, तशें सगळ्या जाती खातींच्या
आनी देशा बसांच्या मनशांक सासणेक एकवटाच्या जेवणाक पूर्ण शांतीच्या नव्या संवसारांत जमय. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्वद्वेदार बापा सर्वनंदनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सडोंदाराची आज्ञा मनान दवरून ताणेंच शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन आमी प्रार्थुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बोक्षेतांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान स्वस्थकाय आमकां दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरोशान नत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर आंकांतांतलें वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या धर्मदुता मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थीचे दीस घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दिने कोडान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. सोम्याची शांती सदां काल तुमची सोबी आसूं. सवे आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जिवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुजे भितर येवचे भाग म्हाका फोवना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेसू स्वागत तुका दुर्बळ्या काळजान म्हज्या रक्ता मासान तुज्या म्हाका दादोस करतो जेसू म्हज्या सोनिया जेसू स्वागत तुका दुर्बळ्या काळजान म्हज्या रक्ता मासान तुज्या म्हाका दादोस करतो जेसू म्हज्या. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा, तुज्या पवित्र जिवणांत आमी वांटो घेतला तशें बसून तुका दिन वाचून विश्वासान तुजे लागीं आमी मागतांव. आमची सगळीं पातकां बोगूस दिसा दिसाच्या गरजांनी आमकां आदार दी.
मोगान आमची राखण कर आनी तुज्या दैवीक जिवान आमकां अदीक अदीक बोर तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. आमी सर्वांती बिगल्या ह्या रितीन विशेष आराधनेचा आशीर्वाद आमी स्वीकार करया. आराधन तुका जेसू, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका महिमा त्रिएक देवा. बापा आराधन तुका जेसू, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका महिमा त्रिएक देवा. स्तुति महिमा बापा, स्तुति महिमा जेसू, पवित्र आत्म्या महिमा. महिमा बापा, स्तुति महिमा जेसू, पवित्र आत्म्या महिमा. देवल्या देवा तुझा लय उंड्याचे रूप सगारता देवल्या देवा तुझा लय उंड्याचे रूप तू म्हजे भितर आयल्या हांव जातलो तुझे मंदीर तू म्हजे भितर आयल्या हांव जातलो तुझे मंदीर तुझे खातीर हांव जियेता महिमा तुझी हांव गायता. स्तुति महिमा बाबा, स्तुति महिमा जेसू, पवित्र आत्म्या महिमा. स्तुति महिमा बाबा, स्तुति महिमा जेसू, पवित्र आत्म्या महिमा.
सेवलो तर एकलो केन्ना स्मरण देखसो ना तुका सेवलो तर एकलो केन्ना स्मरण देखसो ना उंड्या वायना चारू पार जियेताय आमचे संगीत स्तुती महिमा बाबा स्तुती महिमा जेजू पवित्र अज्ञात महिमा स्तुती महिमा बाबा स्तुती महिमा जेजू पवित्र अज्ञात महिमा बाबा आराधन तुका येसु आराधन तुका अज्ञा आराधन तुका महिमा त्रिएक देवा सांगता बाबा आराधन तुका जेसू आराधन तुका आज्ञा आराधन तुका महिमा त्रिएक देवा हालेलुया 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 आवर हालेलुया आमको तुझ्या आशीर्वाद हालेलुया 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 Hallelujah. Let the power from his adoration. Hallelujah. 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 Hallelujah, Hallelujah. सांगता सुम्या आम्ही तुका आराधन करता अस्कत वर्ज आम्ही त्या पूजाच्या आख्यामध्ये आराधन केले तू नीज देव तू आमचो सोडवंदार तू आमचो एकलोसो सोडवंदार हालेलुया हालेलुया सांगता हालेलुया हालेलुया जेजू पडून काळजात हालेलुया हालेलुया युकरिस्तानाच्या सुमी आम्ही आराधन करता हालेलुया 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 सक्कर सांगता हालेलुया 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 Hallelujah, hallelujah. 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 Hallelujah, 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 hallelujah. आमची दुनी हात उभारून या रायांच्या रायाका
आमच्या देवाक आमी अर्घा होगळा बोकाणे दिवया आमी ताची स्तुती करया आराधन करया आमचे सुरत कर पंपस बोंदडे समर्प तुका आराधन करया युकरिस्ती क्रिस्त आमी तुका आराधन करता तुजे मुखार आमी सरपडल्या आमी दिंबी घाल्या आमचे जिवी तुका समर्पण दिता आज तुजी रेतीर आमी आयकल्या उतर आमी आयकला न्ही हाडला आशीर्वाद आमचे थंय वळोवन दी हालेलुया हालेलुया आराधन तुका दुनियेंत काळजाचे जेजू आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका महिमा त्रिएक देवा आधुनिक काळजाच्या दवरा एकडे बोर्दिंबी गेल्ल्या जाग्यार तावनूच मौनपणे मागा मागी आमी सुमिया जेजू सक्कड सांगाता सुमिया जेजू म्हज्या खातीर ह्या येवकारिस्तान तूं हाजार आसाय ह्या प्राचीत काळाची ही रेथेर तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घां दिता जेजू आज देवाच्या उतरां मरिफात तूं आमच्या लागीं उलयलोय देवाच्या उतरां विशान एम्मा वाटेर शिसांक तुवें बळवोन केलें आमकांय बळवोन कर जेजू निजा देवाक आमी आराधन करूंक बावर्तान जियोंक बोगसून जियोंक आमकां तुवें आपोवणें दिलें जेजू त्या उल्याक पाळो दिवन जियोंक कृपा दी ह्या आराधनांत म्हाकाच हांव समर्पिता म्हजेर दया दाखय हालेलुया अर्घां तुका होगळाप तुका महिमा तुका आराधन तुका जय जय तुका वाकणी तुका हालेलुया हालेलुया तुमच्या जाग्यार बसया तुमची नदर सुमिया शेर घाला दोनी हात काळजाचे दवरा आज सुमार 2.5 वरांक तुमी आयल्यात आतां सुमार 6:30 वरां जाते आसात 4 वरां थावन तुमी जेजू मुखार बसल्यात 4 वरां थावन ताचें उतर तुमी आयकते आसात जेजू बोवारी लोकांचो जोमो उरडतालो कित्याक म्हळ्यार जेजूचें उतर आयकूंक एक जेजूक आपडूंक एक जेजूच्या मोगाचो अनुभव जोडूंक आनी एक आज आमी सगळं काम बोगलेक दवर न्हू हप्त्या मदें तुमी धांवन आयल्यात थानेन आयल्यात जेजू आमकां सांगता जुआंव सोवांजेल 6 स्वर 30 आनी 7 वोळ जॉन 6:37 म्हज्या सरशी आयिल्ल्यांक हांव केदींच पयस करिसो ना I will never let down those who come to me. ನನ್ನಲ್ಲಿಗೆ ಬರುವವನನ್ನು ನಾನೆಂದಿಗೂ ತಳ್ಳಿ ಬಿಡುವುದಿಲ್ಲ ತಳ್ಳಿ ಬಿಡುವುದು म्हळ्यार लुटून सोडचें जेजू कोणीय जावं दी तांकां तो लुटून सोडिना आमी हांगा रेतेर दिवंक येवच्या पयल्यान 3 दीस उणसूर रेतेर जावं न्हू हांव मागीर म्हज्या पिरगजी वचून इच्छिन आयलो ताच्या पयल्यान 2 दीस शिवमोगांत आमच्या DCCंत रेतेर आसली आमकां रेतेर दितना थंय आसलो पाद्र्याक तो म्हणा लागलो तुमकां 2 कडेन रावोंक आसा तुमी एक सेलेक्ट करा म्हणालो एक आमचें सोशल वर्क सेंटर आनी एक तो व्यक्ती ताका भारी आशा मागण्याच्या पंगडाक एक ताच्या घरा एक विशेष मापान येसू स्पर्शा पंगडान येजे म्हणून ताका आशे आमी म्हळें जायत फादर तुमी डिसायड करा हांवें म्हळ्यार म्हजी परवानगी आसा तुमी ताच्या घरा रावयेत हांव उलयतां म्हाका शुभो भयणीनो तो एक व्यक्ती अक्रिस्तांव वल्सराज म्हणून मौत कॅन्सरांत ओळवडलो सुमार वर्सां तो काम करतलो टेलिफोन डिपार्टमेंटान काम करतलो आनी ताच्या खंयच्या जातीन तो आसलो ताचो बापूय पुजा करचो व्यक्ती एक व्हडलो व्यक्ती व्हडलें तांचें एक कुटुंब आनी तांचें
रेग्रो नियमा सकट. पूण एक व्हडलें कश्ट ताका आयलें. कश्ट कितें म्हळ्यार ताका माउथ कॅन्सर जालें. हांगा ह्या सायडीन भितर ताच्या कॅन्सर सुरू जालें. डॉक्टरांनी थंय आदलें ऑपरेशन करना तें गड्डे काडलें. हांगा व्हडलोसो ते भितर घाई जालो. थंय किडे आनी थंय एक तर वास. ताच्या लागीं ताच्या बायलेक ताच्या भुरग्यांक बसोवंक जायनासलें तितलो वास. हो मनीस मस्त कश्टलो. तुमकां गोत्ता आसा गळ्याचें कॅन्सर जाल्यार या लिवर लंग्स खंयचें कॅन्सर 4th स्टेजीक पावल्या उपरांत फाटी येवचें बारीक कश्ट मेडिकली देवाक सादी कांय ना. आनी हो व्यक्ती सबार कडेन गेलो खंयी ताका बरे वयजा लागीं गेलो. ताजे सकट फ्रेंड्स बरे राजकीय फुडारी आसता ताजे फ्रेंड्स आनी एक बऱ्या ताच्या कुटुंबांत आसले तरी सुमार सगळ्यांक एक बेजाराय. सोलवून गेलो. जिणयेच्या कश्टा वेळार सोलवलो. पिडा येतना सोलवलो. निमाणें कोणीय ताका गूण करूंक जावंक ना. ताजो एकलो मित्र प्रोफेसर वय मलयाळी जाल्ल्यान तोय एक चेरियन म्हणलो क्रिस्तांव ताजो मस्त वर्सां जावन एक दोस्त. तशें घरा येतलो. थंय थोड्या फावटी गजाली अदल बदल करतलो. आनी हें चेरियनान ताका पळयलें. तो सांगता चेरियनाची म्हाका वळख 20 वर्सां चड जावन आसा. आमी बरे फ्रेंड्स. पूण हें हळूहळशें पळोवन ताणें म्हाका एक सांगलें. पुरो वयजा लागीं गेलोय. एक केरळांत एक व्हडलो वयजा आसा. वचोन येताय जाल्यार ये म्हणून म्हाका एड्रेस दिलो. आनी हो मनीस मस्त डॉक्टरांक आयुर्वेदीक पुरो रेफर केला ताणें. पूण बरें जावचें लक्षान ताका दिसोंक ना. आनी निमाणें तो आनी काण गेलो एड्रेस काण घेवन शीदा गेलो. आनी त्या चेरियनान दिलो एड्रेस डिवायन रिट्रीट सेंटर चालकुडी पोटा. वो थंय गेलो. एक व्हडली लायन आसली. तुमकां गोत्ता आसा पयलें पुरो थंय सुमार वर्सां पयलें सकड मॉडलांचें बरो आसलें. एका सायडीन मलयाळम सायडीन इल्लें तगडाचें घालून व्हडल्यान रितेर चलताली. आनी मलयाळी लोक सबार क्रिस्तांव लोक थंय येतालो. तो थंय गेलो. लायनीर रावलो. मनीसच न्ही. 250 रुपया त्या दाळा दिवन बॅड्ज घालून हाडलें. आनी ताका वॉलंटियर सांगलें वचोन बस. ताका एक फावटी त्या चेरियन असो राग आयलो. ताणें म्हणलें एक व्हडलो वयज मेळटा म्हणून. हांगा व्हडल्या वयजाक सोदून आयल्यार इतलो लोक आसा. आनी म्हाका बॅड्ज दिवन रावोंक एका डॉर्मेटरीन घाला म्हाका. हांव बऱ्या घरांत आसा. पूण ताच्या मती भितर चिंतलें पळया कितें ताणें सांगलां न्ही गी तर हांव रावतां. वो फाटल्यान बसलो. सगळो दीस रितेरीक बसलो. फादर पनेकल म्हण आसा थंय रितेर दितालो. आनी एका मलयाळम समजता जाल्ल्यान ताणें पुरो सकाळीं तावन सांज पर्यंत सुवार्ता आयकली. भारी गरजेचें सुवार्ता आयकोवचें. आज मनीस कावन्सिलिंगा फाटल्यान हाज्या फाटल्यान धांवता. सुवार्ते फाटल्यान सुवार्ता वाचची नियाळची. सुवार्ते फाटल्यान धांवचें बारी. देवाचें उतर आमी वाचचें बारी गरजेचें. ताणें सुवार्ता आयकल्या उपरांत ताका कितें एक बारी बरें भोगलें. तो म्हणटा एक जडायेन तो आयिल्लो. सुवार्ता आयकतना देवाचें उतर जिवें आनी क्रियात्मक. तुका समजोन आसता रावन दी देवाचें उतर काम करता. प्रेज द लॉर्ड. देवाचें उतर ताच्या जिवितांत काम करूंक लागलें. तो सांगता म्हजी जडाय बेजाराय एक दूख खंत सक्कड पयस गेल्ल्या बरी जाली. संजेर आराधन अशेंच आराधन युकरिस्तान फादर पानिकल रावन आराधन करता. म्युजिशियन सिंग करता. हांव फाटल्यान बसलां. हांव आराधन करतना एक मुखामोळ हांवें पळयलें. तें मुखामोळ जेजूचें. प्रेज द लॉर्ड. तें मुखामोळ जेजूचें त्या युकरिस्तांत हांवें पळयलें. आनी तें मुखामोळ म्हाका पळोवन एक आसो दिते आसा. म्हाका कितें भोगलें एक व्यक्ती म्हजो मोग करचो आसा. म्हाका स्पर्श करचो आसा. आनी हांव तशेंच दोळे धांपून हांव आराधन करते आसलो. आराधन मुग्धोन हांव म्हज्या पोल्या कडेन आपुरते आसा.
दूख दिसना, दूख ना, कितेंगे भितर झुम झुम जावचें आसल्यार रावलां. आनी ह्या सायडीन पुरो एक तर वास येवचो रावला. त्या राती छापलाक गेलो, ओडलो वयस जेजू मुखार हांवें दिंबी मारली. जेजू कडेन म्हाका समर्पण दिवन हांव न्हिदोंक गेलो. सकाळीं उठतना म्हज्या कॅन्सराचो गई ना, कॅन्सराची सुजी ना, कॅन्सराची जळकी ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. वयस वर्णी व्हरतो वयस वो जिवान सागसू तो. हांव 2017 इसवेंत शिवमोगांत सोशियल वर्क सेंटरांत रावतना ताणेंच म्हाका सोदून येवन म्हज्या कडेन उलयलो. तो म्हणूंक लागलो 93 न्हू हांवें हो अनुभव भोगला, जेजूचो अनुभव भोगला. म्हणजे सगळें कुटुंब जेजू पातयेते आसा. बावतिस्म घेवंक नातलो ताणें, पूण पातयेते आसा, बायबल वाचते आसा. घर बांदलें ताणें, घरान पयलें ताणें वयर एक प्रेयर हॉल बांदलें. तें प्रेयर हॉल ताणें इतलें क्लीन, इतलें नितळ, इतलें पवित्र दवरलां गे. थंय कांय पिवंक ना, खावंक ना, आनी थंय कितेंच करूंक ना. तितलें एक ताजें पवित्रपण ताणें त्या मागण्याच्या हॉलाची सांबाळल्या. म्हाका कळ्ळें ताजो भावार्थ इतलो गुंडायेन जाला. आनी एका हप्त्या पयल्यान, एका म्हयन्या पयल्या कोणाक ताणें बावतिस्म, ताणें आनी बायलेन बावतिस्म घाण गेलो. सुमार वर्सां राखलो तो. म्हाका भाव भयणीनो, तो सांगतना ताजे हात पांय बरो कामतात. तो हें सक्कट जावन फाटीं आयलो. ताज्या सांगात आसले पॉलिटिकल लिडर्स, जेजून तुका व्हरते अजाप केलां. अक्रिस्तांव भाव भावड्या, जेजून तुका व्हरते अजाप केलां. आयिल्ल्यांक तो हेंच जेजून केले अजाप तो सांगता. ताच्या उपरांत ताका आस्पत्रेक वचोंक आसलें. सेम डॉक्टर ताका एक फावटी ऑपरेशन केलें, सेकंड टायम ऑपरेशन कर थंय खालें की तो गॅप फिल करूंक आसा म्हण सांगलें. तो गेलो, स्कॅनिंग रिपोर्ट काडलो. स्कॅनिंग रिपोर्ट काडटना डॉक्टर सरप्रायज, तूं सुग्यांक आयिल्लो ही कॅन्सर काण घेवन. कालें जालें सायबा तुका, परफेक्टली ऑल रायट आसा. आनी तवळ ताणें ताजी साक्स सांगली. एका वैजा लागीं म्हाका म्हज्या फ्रेंडान धाडलो. तो डॉक्टर म्हणूंक लागलो, वॉट इज इम्पॉसिबल फॉर अस, पॉसिबल फॉर जिजस. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. त्या खातीर म्हाका शुभ भयणीनो, कितें आमकां साध्य, जेजू वरवीं साध्य. हांवें तुमकां सांगलें, पवित्र सभा ताची कूड. तोसुया पवित्र सभेचे मुकुट. ताच्या कुडींत आमी जिवन आसतना ताजे कूड आमकां घोण करता. ताजे सक्रामेंत आमकां आपुरतात आनी ताची सकत आमचे थंय काम करता. जाणवायचो ग्रंथ 16वा वासवर 12वी ओळ अशें सांगता, ती गूण जाली कसल्याय आल्या पाल्या वरवीं न्हय, लेपा वरवीं न्हय, ती गूण जाली तुज्या उतरा वरवीं. ताचें उतर उगडापण ग्रंथ 19:13 सांगता, जेजू देवाचें उतर. Jesus is the word of God. They were healed not by herb or polities, it is by the word of God. अशें देवाचें उतर आमकां गूण करता, भलायकी दिता. कीर्तन 34:5, साम 34:5, 30:4-5. ताशेर नदर मारा, तुमची मुखामळां परस जळटलीं. ताशेर नदर मारा. कोणाचेर आज नदर मारूंक वचनाकात. जेजूचेर कसय तुजी नदर, कसय तुजी नदर. त्या कुर्सा वाटेन मोरी माई, दुखी माई खंसयली नदर जेजूचेर. आज आमी खंसय नदर जेजूचेर. जेजूचेर आमी नदर खंसयतना आमकां अकमान मेळना. जेजू आमकां राखता. आमकां आमचें मुखामळ पर जळटलें, लक्षण कितें बावूंचें ना. कीर्तन 107 ओळ 19:20. तांच्या कश्टां आंकाता वेळार तांणी देवाक हाक बोब मारली. देवान ताचें उतर धाडून तांकां गूण केलें. दोनी हात काळजाचे दवरा. नीट तुमी बसा. दोळे एक पोवटी जेजू पळया. एक पोवटी त्या कुर्सायल्ल्या जेजूचे नदर मारा.
कुरीस आमकां सांगता देवान आमचो कितलो मोग केलो गी म्हणून. कुरीस सलोणेचो संकेत न्ही, जैतसो संकेत. ताणें उंडो घेतलो, ताणें उंडो मोडलो, तो आमच्या खातीर उंडो जालो. युकारिस्ताचे नदर घाला. आजी तो आमचो मोग करता. युकरिस्तद्वारी आमी युकरिस्ती परसा. युकरिस्त आमचें मूळ आनी शिखर. सोर्स अँड फावंटन ऑफ आवर फेथ. दोनी हात काळजाचे दोन दोळे दांपा. तुमचे कश्ट आज ह्या आराधनांत जेजू मुखार समर्पण दिया. जो बरो तुमची पिडा शिडा ताणें वोवयली, आज ती पिडा शिडा तो गूण करता. जडायेन तुमी आयल्यात, पिडेन तुमी आयल्यात, कश्टान तुमी आयल्यात, दुखान तुमी आयल्यात, निरासपणान तुमी आयल्यात, सलोणेन तुमी आयल्यात, जेजू आज तुमकां आपडटा. जिणयेच्या कश्टा वेळार आमच्या दोळ्यांनी दुखां भरतात. ती दुखां बायबल आमकां सांगता तुका ती भोगची दुखां हांव संतोशान बदलता. आज तुमी आयिल्ले बरी आंगातावन फाटी वचनांत. देवाची सकत जोडणू तुमी वेतेल्यात. जेजू ह्या म्हज्या जिणयेचें दुखो मनशा मुखार सांगल्यार मनीस तमासो करता, मनीस केळकुळां करता. हाचें आसलेंच, हेचें आसलेंच, पूण तूं केळकुळां करनाय. तूं म्हाका बक्षिताय, तूं म्हजो मोग करताय, तूं म्हाका गूण करताय. भोगयतना तुमची दुखां ताजे समोर समर्पण मागा. जिणयेंतल्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दुखांनी सुख रसलो तस सांबाळता सदां. जिणयेंतल्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दुखांनी सुख रसलो तोच सांबाळता सदां. जिणयेंतल्या कश्टा वेळार, जिणयेंतल्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरतात दुखां, दोळ्यांनी भरता दुखांनी सुख रसलोलो, दुखांनी सुख रसलो तोच सांबाळता सदां. चंचल जायना का, कंगाल जायना का, आसतलो पत पर्याय लागीं सुनाव तुज्या. चंचल जायना का, कंगाल जायना का, आसतलो पत पर्याय लागीं सुनाव तुज्या. दुनिया तो रुबारा सुमिया जेजू, सुमिया जेजू. हांव चंचल जायना, हांव कंगाल जायना. तूं म्हजे सांगात आसाय, हांव भियेना. जेजू ह्या आराधनान तूं म्हाका आपडताय, तूं म्हाका गूण करताय, म्हजे दया दाखयताय. त्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां. हालेलुया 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 हालेलुया. व्हड्या ताळ्यान, व्हड्या शब्दान, व्हड्या सक्तीन जेजू तुज्या नांवान भुरगे थंय आसले सूर पिडा शिडा पयस कर. तांच्यो ताळण्यो, तांचो अनकार जेजू आज तुजी कुर्साची सवळी आराधनाच्या आशिर्वादाचेर देवून येवं दी. टच देम लॉर्ड, ब्लेस देम लॉर्ड, हील देम लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. दुनिया तुमच्या काळजाचेर दवरा. दोळे दांपा. तुमच्यो ताळण्यो जेजूक समर्पण दिवया. हस्कत काय जेजूक समर्पण दिवया. बुलोवण्यो जेजूक आशा जेजूक समर्पण दिया.
अंधकाराच्या पासांतल्यान आज तो सुटका दिता. आज ताची कुर्साची सवळी ताचे आशिर्वाद आमी घेवंक वेता. हांव जेजू आमकां अभिषेक कर, आपोड गूण कर म्हण आमी मागया. तळणीत सांप्रतना अंकारांतल्या त्या पासा कुर्साची सवळी ताची दाखयता सारकी दिशा. तळणीत सांप्रतना अंकारांतल्या त्या पासा कुर्साची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका. दोन्ही हात वयर उबारून आसतलो पत लगीच हांव तुज्या लागींच हांव तुज्या. चंचल जायनाका, चंचल जायनाका, जायनाका. कंगाल जायनाका. आसतलो पत लागींच हांव तुज्या, लागींच हांव तुज्या. हालेलुया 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 हालेलुया. वडातळ्यान दुनिया वयर उबारून काळजात हांव स्तुती करा. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका. ह्या आराधनांत तो आमकां आपयता. आमचेर आशिर्वाद तो देवन येता. जेजू आमची सगळी कोड मोदत तुका समर्पण दिता. तुजे विशेष आशिर्वाद बेसांव आमकां दी. हेरितेरीचो आशिर्वाद आमकां तूं दी. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मी सकड उबे रावया, उबे रावया. दोन्ही हात तुमचे जेजू मुखार उक्ते धरा अशें मागा. सुमया जेजू, ह्या उसायलेल्या हातांचेर तुझे आशीर्वाद तुझे आशीर्वाद घाल जेजू. घाल जेजू. तुझ्या गायांच्या हातांनी तुझ्या गायांच्या हाताने म्हजे हात म्हजे हात आपोड जेजू. आपड जेजू. जेजू जेजू तुवें आपडतना तूं आपडता म्हाका गुण जाता. म्हाका गुण जाता. आज हांव पाती येता. आज हांव पाती येता. तुवें सांगलाय तुवें सांगलां दोग या तेग दोघे ते म्हज्या नांवान म्हज्या नांवान खंय जमतात खंय जमतात थंय हांव आसां. तें सराव तूं आज तूं आज खरोच खरंच आमच्या मदें हजर आसाय. आसाय. ह्या खातीर ह्या खातीर आमी तुका अर्घां दिता. तुवें सांगलाय सदां तुमकां मेळटलें. बडया तुमकां उक्तें जातलें. जेजू आज मागोन तुज्या लागीं आयल्या हांव. आमचेर दया दाखय. कुडीची पिडा पयस कर. मुदीक समाधान फावो कर. अर्घां तुका तुज्या अमोलीक रगत म्हज्यो पिडा आसल्या जाग्याचेर शेणाय जेजू. जेजू तुज्या नांवान हांव हात दवर मागतना त्या जाग्यार आसची पिडा गूण जावं दी. गूण जावं दी. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. तुका खंय पिडा आसा तें हात दवरून मागणें करा. दोळ्यांचेर दुख आसल्या दोळ्यांचेर, सायनस प्रॉब्लेम आसल्या नाकाचेर, मायग्रेन आसल्या तकलेचेर, स्पॉन्डलायटीस आसा घमटेचेर, थायरॉयड कितेंय आसा, सांगचें म्हजें काम, मागचें तुमचें काम. मागीर फादर फ्रँकलीन म्हजेर येवन मागणें करात ना. मागणें जेजूच्या नांवान. आमी येल्लापुरा अशंतरेतेर करताले. एक टिचर आसली, तिका सुमार वर्सां किडनी फातर आसलो. तिका BP शुगर आसल्या वरवीं डॉक्टरान सांगलें काडूंक जायना म्हणून 2 वर्सां पयलें. आनी रेतेरीन 3 दीस येवन रडली म्हज्या लागीं. हांवें इतलेंच म्हळें तूं माग आनी हात दवरून माग. तो वल्सराज कॅन्सर ताजें जेजून गूण केल्या जाल्यार आमच्या पिडा आसल्या जाग्यार आपणूंक जायना. जेजूक 100% जाता. तुमी पातये या भावार्थान मागा. तिणें 3 दीस मागलें. आमी रेतेर दिवन फाटी तो वेळा हांव हरिहर आसलो. फाटी येताना फादऱ्या फोन करता. तो विगार विल्लीक आमच्या फादऱ्या विल्लीक आमच्या ब्रदरा सोयरो. तो म्हणटा व्हडल्या अजाप घडलां. कितें? तिजो मुतांत वचून फातर मुतान गेला आनी तिणें एका सिसलेन घालून इगर्जे कडून आयल्या आनी ती जेजूक अर्घां दिवंक आयल्या. फोटी न्ही. राजांव आसल्या व्यक्तीक भावार्थ भितर रिगाना.
भवार्थ आसलेल्या व्यक्तीक कोणेंय कितेंय करूंक जायना. भवार्थान तुमी मागा. भुरगीं आसा तुमच्या इस्कॉलान शिकप तुमकां जाय तितले रातभर मागा. उरुली तुमकां खंय दूख आसा, हृदयान दूख या तुमच्या काळजान दूख आस्थमा या पोटा भितर कसलीय दूख आसा, आमी जेजू कडेन मागया. ही कूड आवयच्या गर्भांत ताणें रचल्या जाल्यार, ताणें पळयल्या जाल्यार, आनी इतल्या वर्सां तो आमी भावार्थ सांबाळना येयला जाल्यार तो 100% आमकां करता. दोळे दंपून खंय दूख आसा थंय हात दवरून, पेंगटा दूख आसल्यार पेंगटाचेर, गांठीची दूख आसल्यार बसून दोनी दोंपरांचेर हात दवरून तुमी मागा. आज तुमी मागा, जेजूच्या नांवान तुमी मागा. दोळे दंपून मागा. पयलीं हांव मागतलो ताजे उपरांत हांव स्तुती करून सांगता. तुमी हात काडचे नाकात, तुमी जेजूक स्तुती करा, देवाक स्तुती करा. सर्वेस्वर बाबा तुका अर्घ मंगळापानी वाखाणी दिता, तुज्या नांवाक हांव महिमा दिता. आज ही भुरगीं तुका विधेय जाल्यांत, तुजें उतर ताणीं आयकलां. कसो जोमो तुजे लागीं येतना आशिर्वाद कर तुवें धाडलें. आज ओरेतेरीचो आशिर्वाद, भलायकेचो आशिर्वाद तांकां तूं दी. तांणी हात दवरून मागच्या त्या जाग्याचेर आजची पिडा आशिडा बंदपस बंदड्यो जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सोडून दी. टच देम लॉर्ड, हील, अनॉइंट देम लॉर्ड. हात काड नाकात. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गान जेजू अब्राम जेजू हालेलुया हालेलुया हालेलुया. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान जेजूच्या उतराच्या रक्ताच्या बळान अभिषेक पडून हे भुरग्यांनी हात दवर मागल्या जाग्याचेर आसची पिडा शिडा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान गोड जावं दी. 38 वर्सां तेडे आसल्या पडलो जेजू, मेल्ल्या लासारा जीव दिलो जेजू. कुरड्या दोळे तोंड्या पाय मन्या गुलो बेऱ्याकाय कशी बरी केल्या जेजूच्या सत्तेवर म्हणजे या जागपणान दिल्ली पदवी जे कितें बांदताय बांदता, सोडयताय सोडयता. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पेकोण भलायकी सोडयता. टच देम, हील देम लॉर्ड. दोन्ही हात तुमच्या तकलेच्या दवरा. दोळे दांपा, तुमच्या दोळे दांपा. तकलेतोन पांया पर्यंत एक विश्वे खंयचे मारणांत एक वयर आसा म्हाका तुका कळीत ना. आमची कूड बारी सूक्ष्म, थोडे फुडें उदक डिफरन्स, वारें डिफरन्स, खाण डिफरन्स, एलर्जी कितेंय आसा. सगळी कूड जेजूच्या रक्तान दोनी नितळ जावं दी. जेजूच्या अमोलीक रक्ताक सकत आसा, जेजूच्या नांवाची सकत, जेजूच्या उतराची सकत. सगळी कुडीचेर देव येवच्या खातीर मागा. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू तुज्या नांवान हांवें शिकयलां, तुजी स्वता हांवें ताका कळीत केल्यात. आज ह्या पयल्या दिसा रितेचेर आशिर्वाद घाल जेजू, ह्या परचेचेर आशिर्वाद घाला. आनी ह्या दुर्मार्ग कुटुंबाचेर आसल्यार एका व्यक्तीचेर गर्भांत जल्मले भुरग्यांचे पती पत्नी आवय बापूय सगळ्यांचेर आशिर्वाद देव दी. टच देम लॉर्ड, हील देम लॉर्ड, अनॉइंट देम लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. दोन्ही हात तुमच्या काळजाच्या दवरा. दोळे दांपा. एक गडीभर मौनपणे मागा, मौनपणे. ताची सकत तुमच्या कुडीन देवान आयली ताजो अनुभव जोडा. सर्व आम्ही दिमी घालया येद्या वडा सक्रामेंता. येद्या वडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया. पूर्विल्या त्या रूपा बदलाक नव्यो आधार्या. सल्वन वेच्या अस्कत विश्व्यांक बावार्ताचे बळदिव्या. जशे बापाक तशे पुताक उल्हासानी स्तुती जावं. पदवी महिमा ससना ससनाक एका ताळ्यान हसिता. तुका दोगांच्या स्पिरितान मसमी नवाडता.
वगडावची सक्रामेंता खाल तुझे कष्ट सोगडास तुवें आमकां दिलाय तुझे सोडणीचो फळ सदांच आमचे दे आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी राज करताय ससनाच्या ससना आमेन. तकले वयर उखलया दोनी हात वयर उबारुया एक घडी भर आमी स्तुती करया आज आमच्या पयण देव बऱ्या तरान करून दी उरल्या 2 दिसांचे रेथेर जेजू आशिर्वादीत करून दी आनी आज केल्ल्या सर उपकारां खातीर अर्गां जेजू होगळाप जेजू हालेलुया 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 आज आमकां हांगा रेथेर दिवंक कृपा दिल्ल्या खातीर आमकां तुवें आमच्या पयणांत आशिर्वादीत केल्ल्या खातीर भुरगीं आज राती सांजेर फाटी घरा वेता आसतना पयणां आनी तांच्या घरान कोण सकट पिडेस्त आसा ते आशिर्वाद तांकांय मेळोन दी जेजू तुज्या नांवान दिव्यवाणी लायव्ह यूट्यूब चॅनलाद्वारे जी कोण पळयता ताच्या हर एकल्याचेर आशिर्वाद देव देवन दी आनी 2 दिसांचे रेतेर तुज्या आशिर्वादान कृपेन तूं बोर जेजो आनी केसर लोक येवन ह्या करेजमाच्या काळार एक बरी रेतेर करूंक तांकां कृपा मेळोन दी हालेलुया हालेलुया. चिंगेच्या दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटाने संकतलो रव्या. गायानाने चिंगेच्या दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटाने तळये भेटून तलो गायानाने एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय ताची संगी आसतना उपकन म्हाका बगाना एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय ताची संगी आसतना उपकन म्हाका बगाना जिणयेच्या सर्दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी संकतलो हांव गायानानी